मोगाच्या भाऊ भयणीनो पयल्यान पयलें रेतिरेकायला तुमकां समेस्तांक देव बरो दीस हांव मागतां. पयस जावन तुमी आयल्यात हांगासर ह्या पूण शेताक हांगासर तुमी आयल्यात, तुमची मागणी घेवन तुमची तेसावां घेवन हांगासर तुमी आयल्यात. मोगाच्या भाऊ भयणीनो, आमी मोरया लागीं मागता आसतना केदाळाय मागता तुज्या आश्रयाक दवरलो, तुजी ससाय मागलो, कोणूच निराशी जावन फाटीं वचोंक ना. मोगाच्या न्हू आमची माय आमकां निराशी करना, खाली हातांनी फाटीं धाडिना. तुमच्या तेसावांचेर तुमच्या काळजाच्या अत्रगांचेर आपलें बेसांव ती घालतली, संतोशान तुमी फाटीं वतल्यात. मोगाच्या न्हू रेतिरेक आयल्या तुमकां समेस्तांक हांव स्वागत म्हणटा. हांगासर आसात आमचे पाद्राब, मोगाचे पाद्राब फादर पियूश डिसोजा शिवमोगातावन आयल्यात. सकाळीं वग्गी उठोन म्हाका सांगलें फादर 5:30 वरार भायर सरल्यात म्हणून इल्ले कश्ट येवंक पावसाक तशेंच मारोग हांगासर ते आयल्यात. रेतीर चलून व्हरूंक केदाळे हांगासर ते येतात. तुमच्या समेस्तांच्यान आमी तांकां हांव स्वागत म्हणटा. आमचे भाव हांगासर आसा जॉन डिसोजा फेरार तावन येतात. हर एक शनिवारा दीस अर्गां स्तुती चलून व्हरून आमकां मागोवंक उमो करतात, तांकांय हांव स्वागत म्हणटा. हांगासर आमचे डिवायन वर्डाचे आसात, हे रेतीर टॅलिकास्ट करतात, तांकांय स्वागत म्हणटा. मोगाच्या भाऊ भयणीनो तुमकां बरें मागता, देव बरें करूं. आमी गीत गावया. उबे रावन सम्याक आमी हरसिया. आयच्या दिसा पासून ताणें केल्ल्या उपकारा पासून, बऱ्या भलायके पासून, आयच्या दिसा आमकां दिल्ल्या हर एका बेसावां पासून आमकां परत एक नवो दीस जेजून फावो केला. हे सर देण्याक आमी मदीक हाडून उडास करून सम्याक आमी हरकां दिवया. हरसून गावया, हरसून गावया. हरसून गावया आमी, हरसून गावया, हरसून गावया, हरसून गावया, हरसून गावया आमी, हरसून गावया, हरसून गावया, हरसून गावया, हरसून गावया आमी, हरसून गावया, हरसून गावया, हरसून गावया, हरसून गावया आमी, हरसून गावया. आमी हरसून गावया देवा बापाक, जेजू सोम्यांक, पवित्र आत्म्याक, त्रिएक देवाक हरसून गावया. देवा बापा हरसून गावया, जेजू केल्या हरसून गावया, पवित्र आत्म्या हरसून गावया, त्रिएका देवा हरसून गावया. आणि देवा बापा हरसून गावया, जेजू सोम्याक हरसून गावया, पवित्र आत्म्याक हरसून गावया, त्रिएका देवा हरसून गावया, हरसून गावया, हरसून गावया, हरसून गावया आमी, हरसून गावया, हरसून गावया, हरसून गावया, हरसून गावया आमी, हरसून गावया, हरसून गावया, हरसून गावया, हरसून गावया आमी, हरसून गावया, हरसून गावया, हरसून गावया, हरसून गावया आमी, हरसून गावया. जीव दाताराक आमी हरसून गावया, जीव दिताले आमच्या देवाक आमी हरसून गावया, कुरपेवान आमच्या सोम्यांक हरसून गावया, सस्तांच्या बापाक आमच्या हरसून गावया. जीवदाताराक हरसून गावया, जिवीत दिल्या हरसून गावया, कुरपेवंताक हरसून गावया, सस्ताच्या बापाक हरसून गावया. आणि जीवदाताराक हरसून गावया, जिवीत दिल्या हरसून गावया, कुरपेवंता हरसून गावया, सस्ताच्या बापाक हरसून गावया, हरसून गावया, हरसून गावया, हरसून गावया आमी, हरसून गावया, हरसून गावया,
हर्षण गाऊया हर्षण गाऊया आम्ही हर्षण गाऊया हर्षण गाऊया हर्षण गाऊया हर्षण गाऊया आम्ही हर्षण गाऊया हर्षण गाऊया हर्षण गाऊया हर्षण गाऊया आम्ही हर्षण गाऊया दैविक उजवाडाक हर्षण गाऊया रायांच्या रायाक हर्षण गाऊया सताच्या आत्म्याक हर्षण गाऊया सर पदवेदाराक आमी हर्षण गाऊया दैविक उस्वाडात हर्षण गाऊया रायांच्या रायात हर्षण गाऊया सताच्या आत्म्यात हर्षण गाऊया सरपोतवेदाराक हर्षण गाऊया आणि दैविक उस्वाडाक हर्षण गाऊया रायांच्या रायात हर्षण गाऊया सताच्या आत्म्यात हर्षण गाऊया सरपोतवेदाराक हर्षण गाऊया हर्षण गाऊया हर्षण गाऊया हर्षण गाऊया आम्ही हर्षण गाऊया हर्षण गाऊया हर्षण गाऊया हर्षण गाऊया आम्ही हर्षण गाऊया हर्षण गाऊया हर्षण गाऊया हर्षण गाऊया आम्ही हर्षण गाऊया हर्षण गाऊया हर्षण गाऊया हर्षण गाऊया आम्ही हर्षण गाऊया हालेलुया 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 आमेन हालेलुया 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 आमेन हालेलुया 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 आमेन हालेलुया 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 अर्गा होगला पारादान महिमा तुका सुम्या हरसिता तुका तुम्ही केले सोर बरे पण उपकार आमच्यावर बोलतो विस्तार आशीर्वादापासून आमच्या कुटुंबात राखून सांभाळलेल्यापासून हालेलुया आजपर्यंत राखल्या बरी बाला केल्या तुझ्या मगापासून आम्ही तुका अर्गा हालेलुया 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 Jesus, thank you. Hallelujah. Hallelujah. आराधन महिमा वाकणे होगला तुका सुम्या आता आणि सदा हालेलुया हालेलुया Hallelujah. हालेलुया हालेलुया सोम्यान आमकां हर एक दीस म्हणल्या बरी आमकां नवो जीव नवी भलायकी हर एक दीस हर एक घडी म्हणल्या बरी आमकां राखला आमकां भूक लागले बरी जेवण आमकां फावो केला खाण आमकां फावो केला बरी भलायकी दिन आमकां राखला आमकां कितें जाय तें गरजेचें तें पुरा देव सोम्यान आमकां फावो केला त्या सर देण्याक आमी सोम्याक अर्गां दिवया हे गिता मरिफात पांचंको 52 52 ಗೀತ ಎ 92 ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ ನಿನ್ನೆವರೆಗೆ ಕಾದವರೇ ಇನ್ನು ಮುಂದೆ ಕಾಯುವವರೇ ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ हे गीत गायता असताना आम्ही उडासा गाडया सबार गडीतानी सोम्यान आमकां राखला सबार अनवरामध्ये आमकां जेजून आमकां राखला आमच्या कुटुंबांत जाल्ले सबार कार्यांत असर्याने म्हणले बरी देवाचें मेतेरपण सोम्याचें मेतेरपण आमी पळयलां ताजें हजारपण आमी देखलां ताज्या हजारपणान सबार असर्यां घडली आमी देखलात त्या सर उपकाराक काळजातोन सोम्याक अर्गां दिवन ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ ನಿನ್ನೆವರೆಗೆ ಕಾದವರೇ ಇನ್ನು ಮುಂದೆಯೂ ಕಾಯುವವರೇ ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ ಸಂಗತ ಮೇಳ ತಳಿಯ ಪೆಟನ್ ಕವ್ಯ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ ಸ್ತೋತ್ರ
ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ ಯೇಸು ದೇವ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ ಯೇಸು ದೇವ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ ಯೇಸು ದೇವ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ ಯೇಸು ದೇವ ನೆನ್ನೆವರೆಗೆ ಕಾದವರೇ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ ಇನ್ನು ಮುಂದು ಕಾಯುವವರೇ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ ನಿನ್ನೆವರೆಗೆ ಕಾದವರೇ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ ಇನ್ನು ಮುಂದೆ ಕಾಯುವವರೇ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ ಯೇಸು ದೇವ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ ಯೇಸು ದೇವ ನೋಡಲೆರಡು ಕಣ್ಣ ಕೊಟ್ಟೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ ಕೇಳಲೆರಡು ಕಿವಿಯ ಕೊಟ್ಟೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ ನೋಡಲೆರಡು ಕಣ್ಣ ಕೊಟ್ಟೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ ಕೇಳಲೆರಡು ಕಿವಿಯ ಕೊಟ್ಟೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ ಯೇಸು ದೇವ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ ಯೇಸು ದೇವ सोलूंक दोन पांय देवान दिले वर्तें देणें आमकां वावर करूंक देवान दिले दोन बोडादीक हात त्या हाता पासून देवाक अर्घ दिया ನಡೆಯಲೆರಡು ಕಾಲ ಕೊಟ್ಟೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ ದುಡಿಯಲೆರಡು ಕೈಯ ಕೊಟ್ಟೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ ನಡೆಯಲೆರಡು ಕಾಲು ಕೊಟ್ಟೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ ದುಡಿಯಲೆರಡು ಕೈಯ ಕೊಟ್ಟೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ ಯೇಸು ದೇವ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ ಯೇಸು ದೇವ ನುಡಿಯಲೊಂದು ಬಾಯಿ ಕೊಟ್ಟೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ ಅರಿವಿಗೊಂದು ಮೆದುಳು ಕೊಟ್ಟೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ ನುಡಿಯಲೊಂದು ಬಾಯ ಕೊಟ್ಟೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ ಅರಿವಿಗೊಂದು ಮೆದುಳು ಕೊಟ್ಟೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ ಯೇಸು ದೇವ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ ಯೇಸು देव एकामेकाचो मोग करप म्हणजे जो आमकां आपण दिलें आनी मोग करूंक आमकां नितळ काळीज समयान फावो केलें बोगसण दिवची गरज आसल्या वेळार एकामेका बोगसूंक आमी मुखार वता आसतना जेजून आमकां दिल्लें बोगसण आमच्या मतीक आयलें आनी एकामेका बोगसूंक आमकां जेजून बरें काळीज फावो केलें बरें मन बरें काळीज दिलें समयाक आमी अर्घां दिवया ಪ್ರೀತಿಸುವ ಮನಸ್ಸು ಕೊಟ್ಟೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ ಕ್ಷಮಿಸಲೊಂದು ಹೃದಯ ಕೊಟ್ಟೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ ಪ್ರೀತಿಸುವ ಮನಸ್ಸು ಕೊಟ್ಟೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ ಕ್ಷಮಿಸಲೊಂದು ಹೃದಯ ಕೊಟ್ಟೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ ನನಗಾಗಿ ಜೀವ ಕೊಟ್ಟೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ ಮರಣವನ್ನೇ ಗೆದ್ದು ಬಂದೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ ನನಗಾಗಿ ಜೀವ ಕೊಟ್ಟೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ ಮರಣವನ್ನೇ ಗೆದ್ದು ಬಂದೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ ಯೇಸು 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 ದೇವ Alleluia, Alleluia
Alleluia, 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 Alleluia. Alleluia, ನಿನ್ನೆವರೆಗೆ ಕಾದವರೇ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ನಿನ್ನೆವರೆಗೆ ಕಾದುವರೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ನಿನ್ನೆವರೆಗೆ ಕಾಯುವವರೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ನಿನ್ನೆವರೆಗೆ ಕಾದವರೇ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ನಿನ್ನೆವರೆಗೆ ಕಾದವರೇ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ನಿನ್ನೆವರೆಗೆ ಕಾದವರೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಇಂದುವರೆಗೆ ಕಾಯುವವರೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಇನ್ನು ಮುಂದೆ ಕಾಯುವವರೇ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಇನ್ನು ಮುಂದೆ ಕಾಯುವವರೇ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಇನ್ನು ಮುಂದೆ ಕಾಯುವವರೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಇನ್ನು ಮುಂದೆ ಕಾಯುವವರೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಯೇಸು ದೇವಾ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಯೇಸು ದೇವಾ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಯೇಸು ದೇವಾ. Alleluia, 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 दोळे आमचे दंकिया दोन्ही हात आमचे काळजाचे दवरया. मगाच्या भावनांनी भयणीनो आज आमी हांगासर येत आसतना आयिल्ल्या वेळार आमच्या मतींत सवार ते सवा कंत बेजाराय उणेपणू सबारितीची आंगोणी आमी हाडला जाल्यार हर एकी मौनपणी जेजूक समर्पण दिवया. आज आमी सोम्याचें उतर आमी आयकूंक येता आसतना आमची खंत बेजाराई, आमची अडकळ, आमची पिडा शिडा, आमचें उणेंपण आमकां अडकळ जायनासतना रावून दी. सोमी आमचे लागीं उलोवंक येता आसतना तीं उतरां आमकां भलायकी जावं दी. तीं उतरां आमकां धैर्यान भरून दी. तीं आमची वजें हळू करून कृपा दिवं दी. उलय सोम्या उलय. साकर आनी साकर तुजी आयकर नासा. सोम्याक हर एक समर्पण दिवया. मौनपणी थोडोसो वेळ मागया. पवित्रत्मो आमचेर देवन आयिल्ल्या वेळार आमी नवी रचना जातल्या. पवित्रत्मो आमचे मदें देवन आयिल्ल्या वेळार धैर्य आमकां मेळटलें. पवित्रत्मो स्विकार केल्ली अपोस्तल धैर्यान वेगवेगळे भाशेन उलोवंक तांणी आराम केलें. जें कितें 3 वर्सांनी जेजून सांगिल्लीं उतरां तांणी आयकल्लीं ती तांणी धैर्यान साक्ष दिवंक ती मुखार आयली. तातूंत पवित्रात्मो आमचेर देवून दी. पवित्रात्म्या आमचेर देवून ये. आमी आयकूंक वयचीं तीं उतरां सोम्येचीं उतरां थोडोसो वेळ नियाळचें पवित्र पुस्तकाची ती उतरां आमी समजून घेवंक, आमच्या काळजांत मोतींत आमी पुंजोवन दवरूंक आमकां कृपा दी. पवित्रात्म्या आमचे लागीं उलय. पान संको 145 145. स्वाधिकृतम्या पवित्रत्म्या वेगिस्तुं देवोनु संगतमने स्वाधिकृतम्या पवित्रत्म्या वेगिस्तुं देवोनु स्वाधिकृतम्या
दैविकत्म्या दैविकत्म्या मुझे तैरावोंकुये स्वाधिकत्म्या दैविकत्म्या मुझे तैरावोंकुये स्वाधिकत्म्या पवित्रत्म्या Pegisto te bonoye Swadikatmya Povitatmya Pegisto te bonoye Swadikatmya Daivikatmya Mujhe tairaonkuye स्वाधिकत्म्या दैविकत्म्या मुझे तैरावोंकुये बापान पडयल्ल्या पवित्रत्म्या मुझे तें रावोंकी जेजून बसयल्ल्या पवित्रत्म्या मुझे तें जियोंकी दर दुतांक दैरान बरयल्ल्या पवित्रत्म्या आमच्या मदें देवून ये प्रवाद्यांक प्रेरण जाल्ल्या पवित्रत्म्या आमकांय जेजूक साक्षीम शिकोवंके बापान पाठयलेल्या पवित्रत्म्या जेजून बसयलेल्या पवित्रत्म्या धर्मदूतांक धैर्य दिल्ल्या पवित्रत्म्या प्रवाद्यांक प्रेरण तूं पवित्रत्म्या बापान पाठयलेल्या पवित्रत्म्या जेजून बसयलेल्या पवित्रत्म्या धर्मदूतांक धैर्य दिल्ल्या पवित्रत्म्या प्रवाद्यांक प्रेरण तूं पवित्रत्म्या स्वाधिकत्म्या पवित्रत्म्या बेगिस्तो देवोनुने स्वाधिकत्म्या दैविकत्म्या मुझे तैरावोंकुये विस्मित बोध देणार पवित्रत्म्या आमचे तें देवून ये जिविताची जर जावन आमचे तें देवून ये पवित्रत्म्या आमची भलायकी बिगडल्या वेळार भलायकी जातारा पवित्रत्म्या आमकां भलायकी दिवंकी सदां काळ जिवितांत मुखली दिशा समजून घेवंक कृपा दिवच्या पवित्रत्म्या आमचेर देवून ये विस्मित बुदेना पवित्रत्म्या जीविताची पवित्रत्म्या भलायके दातारा पवित्रत्म्या सदां काळजी येवच्या पवित्रत्म्या विस्मित बुदेना पवित्रत्म्या जीविताची पवित्रत्म्या भलायके दातारा पवित्रत्म्या सदां काळजी येवच्या पवित्रत्म्या स्वाधिकत्म्या पवित्रत्म्या बेगिस्तो देवोनये स्वाधिकत्म्या दैविकत्म्या मुझे तैरावोंकुये पवित्रत्म्या अंतकाराची मोडां मुजेर मांडल्या वेळार कश्टांच्या आवरांत हांव उपयोत आसतना बरवसो सांडल्या वेळार बरवसीचें किर्ण जावन ये
सर्गी बंदराक शाबीत वरून पावूनच्या पवित्र आत्म्या आमचे मध्ये तुका स्वागत करता. अंकराची मोडा मुचेर मांडल्या, कष्टाच्या आवरांत उपयोन तकला, बरवोशा किरणात उसवाड पाखय, सगी बंदराक शाबीत ओरून पावय. अंकराची मोडा मुचेर मांडल्या, कष्टांच्या आवरांत उपयोन तकला, बळवशा किरणात उसवाड पाखय, सगी बंदराक शाबीत ओरून पाव. स्वाधिकत्म्या पवित्रत्म्या बेगिस्तुं देवोनुने. स्वाधिकत्म्या दैविकत्म्या मोचे कैराओंकुये. स्वाधिकत्म्या पवित्रत्म्या बेगिस्तुं देवोनुने. स्वाधिकत्म्या दैविकत्म्या मोजे कैराओंकुये. सदा स्तोराओंकुये आमचे तैराओंकुये. Alleluia, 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 Alleluia. समयाचे उत्तर आम्ही ऐकूया. जुवांची सुवार्ता 20 अध्याय वर्सेस 24. 12 जाणांतलो एकलो जवळो म्हणटा तो थोमास जेजू आयिल्ल्या वेळार ताच्या संगाता नातलो. आमी सोम्यांक पळयलो म्हूण हेरा शिसांनी ताका सांगलें. पूण तोमासान तांकां जाप दिली, ताच्या हातांत आसलेल्या किळ्याचे गुर्त हांव देखल्या शिवाय आनी त्या किळ्यांच्या जाग्यार म्हजें बोट आनी कडवळांत म्हजे हात हांव घाल्ल्या शिवाय हांव सत मानचो ना. 8 दीस उतारले. शीस परत्यान घरा भितर आसले. तोमासी तांच्या सांगाता आसलो. दारां दांपून आसलीं तरी जेजू येवन तांचे मोदेगांत रावलो आनी शांती तुमकां म्हणालो. उपरांत तोमासाक ताणें सांगलें, तुजें बोट हांगा हाड, म्हजे हात पळय, तुजो हात मुखार हाड, म्हज्या कडवळांत घाल, बेविश्वासी जायनाका, बगार सत मान. तवळ तोमासान म्हळें, म्हज्या सुमया, म्हज्या देवा. जेजून ताका म्हळें, तुवें म्हाका पळयलें देखून तूं सत मानताय न्ही? पळय नासतना सत मानतात ते कितले बागी. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, Hallelujah, हालेलुया, Hallelujah. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. आयच्या वांजेलांत आतां वाचलें न्ही, आमचे मिसाचे आमी वाचचें वांजेलांत आमी आयकुनचें कोणाच्या विशयांत कोणी म्हणे वाचला गे? स्नानदातार जुवां विशयांत. आज हांवें आमच्या नियाळाक काडिल्लो सांत जावन आसा वा अपोस्तल जावन आसा सांत थॉमस. सांत थॉमस. सांत थॉमस आमच्या जिवनांत बरोबरचें किर्ण जावन आसा. आमच्या हर एकल्यांच्या जिवितांत
तो एक बरवसेचें किरण जावन आसा. कशें सांत तोमास आमकां बरवसेचें किरण जाता. आमी सांत तोमासा विशयांत आयकत आसतना वा आमी पवित्र पुस्तकांत आमी ताच्या विशयांत आयकत आसतना वा एकामेका आमी उलयत आसतना पयलीं आमच्या मतीक येवचें सांत तोमास म्हणलेंत सांत तोमास म्हळ्यार दुबावी म्हूण मतीक येवचें. दुबावे म्हूण मतीक येवचें. आज सांत तोमासाच्या जिवितांत तो दुबावी कित्याक म्हूण आमी चिंताव आनी त्या दुबावा द्वारी कशें तो एक बोळादीक सोम्याचो हातेर जालो, कसो एक बोवडती जालो म्हळ्यार आमी नियाळ करूंक प्रयत्न करया. ताच्या दुबावी जिवितांत ताच्या अस्कतकायांत कशें जेजू ताका कुमोग करता आनी त्याच परिस्थितीर आमी आसतना कशें आमच्या ह्या बावडताच्या जिवितांत बरवसाच्या पैणांत आमकां जेजू कशें सांगात दिता. इल्लोसो वेळ नियाळ करूंक आमी प्रयत्न करया. सर्त आमी आयकल्ले बरी ताका समजून घेवचें की चड आमी मिसअंडरस्टँड केल्लेंत चड. तोमास म्हणलेंत पयलें मतीक येवचें दुबाव. ताजे करून तोमास म्हणलेंत पयलें आमच्या मतीक आनी मुखार दुबाव म्हूण येनजो. तोमास म्हूण सांगल्यार बावडताक एक साक्ष दिल्लो व्यक्ती. ताका एक असलो बावडत आसलो की खंय म्हणी जेजू क्रिस्त पुनर्जिवंत जाल्या म्हळ्यार हांवें जियोंक साधना. हांवें चिंतलें बरी जियोंक जायना. कित्याक म्हळ्यार ताणें चिंतलें बरी हांवें जियेचें पडटा. त्या देखून तो म्हणटा हांवें ताच्या कणवळांत वा गयांत म्हजें बोट दवरनासतना हांव पातयेना वा बरवसो दवरना. म्हळ्यार ताणें तें बावडत घट करूंक जाय आसलें. आनीक आमकां घट बावडत मेळाचें म्हाका अशें ना. घट बावडत मेळाचें. आमकां इतली शिकोवण मेळ्ळ्यारी इतलें पवित्र पुस्तक आमकां आयकूंक दुसरे दुसरे वेगवेगळे चॅनलां मार्फत आमकां मेळ्ळ्यारी जावं पळय इगर्जेंत युट्यूबांत दुसरे दुसरे जाग्यार आमकां आयकूंक मेळ्ळ्यारी मस्तपटी आमचो बावडत दंदळटा. कित्याक म्हळ्यार आमी कोणीय सरगार नांव आमी हर एकलेनी आसचें संवसारांत समस्ये मदें कश्टा मदें उणेपणा मदें. आतां आमकां हांगा बसून सुमेंचे उतार आयकत आसतना पवित्र पुस्तकांतली पेज गुंडून पळयत आसतना वाचता आसतना वय आनी मुखार म्हजी नवी जिणी आराम करीचे म्हणशें बगता. हांगातून भायर वता आसतना बस सारकी वेहिकलार सोडून वता आसतनाय मतीन परत येत आसता. घरा गेल्ल्या वेळार त्याच मनशाक तेच सिच्युएशन परत्यान पळयल्ल्या वेळार आमी परत्यान थंयच पाटी वेता. कित्याक म्हळ्यार मोगाचें न्हू आमकां एक पडी रितीर केला पावना. परत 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 करीचें. एकच पडी कुमसाराक वचून आयल्यार पावना. आमी कितें करीचें परत परत वचचें. कित्याक परत परत वचचें गे म्हणून सांगल्यार आमी हर एकली मनशां बी सुकून पडटा. उणेपणाचें जिवीत आमचें जिवीत. ह्या उणेपणाच्या जिवितांत अस्कतकायेच्या जिवितांत कसो आमचो देव आमकां सांगात दिता. कसो आमचो देव सांगात दिता तें आमकां सांत तोमासाचें जिवीत आज आमी आयकल्लें हें जॉन चॅप्टर 20 वर्सेस 24 आयकल्लीं ती उतरांचेर आमी नियाळ करता आसतना आमकां समजूंक मेळटा. तुमकां बायबल आसला उक्त करा. जॉन चॅप्टर 20 वर्सेस 24 थंयसर आमी तिनच उतरां आमी परत परत नियाळोंक वेता. आनी आज आमी एकच मागणें करया सांत तोमासा बरी म्हजोय बावार्थ बरवसो घट कर सोम्या हेंच आमचें मागणें जावं दी. सांत तोमास बावडताच्या सोदण्यार आसलो बरवसाच्या सोदण्यार आसलो. बरवसो दवरूंक आनेकल्याक सांगिचें जाल्यार म्हजी जिणी तशें परिवर्तन जायचें. परिवर्तन जायचें जाल्यार म्हाकाय तसलो अनुभव मेळाचें. सांगलें आयकुनचें न्ही बगर आय हॅव टू एक्सपिरियन्स. म्हाका तो अनुभव मेळाचें. आज साबार जाणां विचारतात आमी जेजूच्या विशयांत तांकां सांगता आसतना उलयता आसतना एकामेका देवाचे उतार वांटून घेता आसतना तांणी सारचें कितें गे म्हणून सांगल्यार तुमी इतलें मागणें करतात इतले रितीरे करतात इतले नोवेनांक तुमी वेतात इतलें पुरा मागणें रजर कुटुंबांत ती जाता. हर एक कार्य आराम जावचे पयलें ल्हान जावं दी व्हड जावं दी ताचें पयलें एक ल्हानशें मागणें आसता. इतलें पुरा आसो न्ही तुज्या जिवितांत बदलावण आसा गी ना गी आसल्यार तूं जेजूक भेटले ना जाल्यार तुवें आनी जेजूक भेटूं न्हय तर देव जिवंत ना म्हूण जालें. ताका म्हाका आमचें पैण अशेंच सांत तोमासा बरी म्हजें आनी तुजें पैण जावन आसा. असल्या पैणांत आमी खंय आसां
म्हण एक थोडो वेळ आमची नदर आमचेर घालूंक आमी प्रयत्न करया. आदले फावटी हांव आयिल्ल्या वेळार सांगलें तुजें तें एकच उणें आसा, एकच उणें आसा. मस्त बरें आसा जाल्यार एक उणें आसा जाल्यार एक उणेंपणा द्वारे तो तरणाटो निराश जावन फाटीं गेलो. आज आमचेर अनेक नदर दृश्टिकोनांत पर्स्पेक्टिव्हान पळोवंक तयार करया, तयार आयती जावया. कशें आमचो भावार्थाच्या पैणांत आमी खंय पुरा आदळटा आनी कशें आमी तें वाट सारकें करूंक जाय. एक नदर आमी घालूंक एक प्रयत्न करया. सांत थॉमस म्हणलें आमकां हर एकलें की सांत थॉमस आज भावार्थ सांडुल्लो थॉमस न्ही, अविश्वासी थॉमस न्ही, बगार तो एक बरवसेचें किर्ण जाता. थॉमस म्हळ्यार धैर्य जाता. हांगासर आज धैर्य जाता. कशें धैर्य जाता? पयलें जावन आसा सांत थॉमस एक सिन्सियर सोदनेर आसलो व्यक्ती, एक प्रामाणीक सोदनेर आसलो व्यक्ती. कोण व्यक्ती एक प्रामाणीक सोदनेर आसा ताज्या मतींत मस्त सवालां येतात. सांगलें पुरा तक्षण पात येवचें न्ही, बगार तो प्रामाणीक सोदनेर आसा. म्हाका आनकी चडीत कळीत जावंक जाय. ताका देखून तो सवालां विचारता. देखून ताजें सवाल जावन आसलें कितें म्हळ्यार हांवें ताज्या कडवळ्यांत म्हजें बोट दवरचें, गायिल्ल्या हातांत हांवें पळयचें मात्र न्ही, थंयसर म्हजें बोट दवरचें. तें सवाल जावन आसलें. हांवें पळयचें पयलें. तो सोदता. कित्याक सोदता गे म्हण सांगल्यार ताणें तो दवरचो भावार्थ ताणें जियोंक आसलो मुखार. ते देखून पळया, आमी बावतिजमा वेळार, कुमगारा वेळार, क्रिजमा वेळार वा तुमी रेस्पेराक आयिल्ल्या वेळार, आमी आमच्या याजाकी दिक्षा वेळार आमची भावार्थाची उसारणी करता. बावतिजमा वेळार आवय बापूय आनी पोदोर मोदोर करतात. दुसऱ्या अंतर आमी कितें करता, वर्साक एक पटी विशेष रितीन पास्कांच्या राती आमी भावार्थाची उसारणी करता. आमी व्हडल्यान सकडा मुखार सांगता, वय हांव जेजूचेर मात्र बरवसो दवरता. तर तो बरवसो आमी सगळें वरस जियोंक आमी कश्टाता. तर थॉमस आमकां सांगता, एक पटी तुवें तें भावार्थ बरवसो जिखून धरलें म्हळ्यार तें घट्ट दरीजे सोडचें बरी ना. तशें जियेचें जाल्यार थॉमस सबार सवालां मतीन दवरलें तो विचारता. आनी थॉमसाचें हें सवाल जॉन चॅप्टर 20 वर्सेस 25 तुमचे कडेन आसल्यार वाचा. जॉन चॅप्टर 20 वर्सेस 25. आमी सोम्यांक पळयलें म्हूण शिसांनी सांगिल्ल्या वेळार, शिसान ताका सांगिल्ल्या वेळार थॉमस म्हणटा, ताच्या हाताचेर आसलेले किळेचे गुर्त हांवें देखल्या शिवाय, ताच्या हातार आसले किळेचे गुर्त हांवें देखलेले शिवाय हांव आनी ताच्या किळ्याच्या जाग्यार म्हजें बोट आनी ताच्या कडवळ्यांत म्हजे हात हांवें घाल्ल्या शिवाय हांव सत मानचो ना. सत मानूंक म्हाका एक रिजन जाय. दॅट शूड बी अ रिजन. साबार जाणांनी पळया, आमी आयकलां दुसरे धर्मांचे लोक क्रिस्ताक वळखूंक येता आसतना दुसरे रितीरे गेल्ल्या वेळार थोडी मुखार येवन साक्ष दितात, हांव क्रिस्ताक वळखनातलीं, आतां वळखूंक आराम जालें. वळखूंक कितें कारण जालें? जावंक पुरो तांकां पिडा आसली, भलायकी मेळ्ळी, असमाधान आसलें, समाधान मेळ्ळें. अशें सबार आश्चर्यां तांच्या जिवितांत घडिल्ल्या वेळार वा पवित्र पुस्तक वाचतना तांकां प्रेरण मेळिल्लें जावंक पुरो. खंयच्या अजापां घडूनात, पवित्र पुस्तक वाचतना प्रेरण मेळिल्लें. वा खंयी वेता आसतना आमी आयकल्लीं थोडीं उतरां, पवित्र पुस्तकाचीं उतरां प्रेरण दिल्लें. तें तांकां कशें प्रेरण दिवंक शकलें? तीं सवालां सबार जिवितांत आसलीं. वा पवित्र पुस्तक वाचतना रितीरे गेल्ल्या वेळार कोणेंगे सांगिल्लीं थोडीं उतरां, तांची साक्ष तांकां प्रेरण जाली, तांचें सगळें जिवन परिवर्तन जालें. तशेंच आज सांत थॉमस, अपोस्तल थॉमस कितें करता? ही इज इन सर्च ऑफ ट्रूथ. सताच्या सोदनेर तो आसा. सत म्हळ्यार कितें? जेजू क्रिस्त सत जावन आसा आनी ताका तो सोदूंक वेता. तर म्हाका न्हू, आमी तशेंच बारपटी आमच्या जिवितांत कश्ट आयिल्ल्या वेळार, मस्तुरतेचीं सवालां आयिल्ल्या वेळार, अडखळे आयिल्ल्या वेळार, कितें हाती घेता आसतना आमकां कांयच मुखार घडनातल्या वेळार, मागणी आयकनातल्या वेळार, सबार सवालांचें जिवीत आमचें जाल्ल्या वेळार आमच्या मतींत मस्त सवालां येतात. मस्तपटी आमी सवालां सांगता, आमचें जिणी मुखार येता. जाल्यार सांत थॉमस कितें करता गे म्हळ्यार, सवालां सांगता जिवीत मुखार व्हरना, बगार तीं सवालां धैर्यान विचारता. कित्याक विचारता गे म्हळ्यार
ती सवालां हर एक जेजू कडेन आन्सर आसात. ताका जेजू सांगता जियेल्लें एक्सपिरियन्स आसा. कसलें एक्सपिरियन्स, कसलें सवाल आयल्यार तक्षण तांणी वेचें आसलें त्या 3 वर्सांनी जेजू लागीं सांगचें आसलें आमकां असलें सवाल आयला, असलें टेंशन आसा, कोणें आमकां अशें विचारलें, थंयसर जेवणाक उणेंपण जालें, हें सकट सवालां मदें ती जेजू कडेन धांवताली आनी ती सवाल कितें आसा, आसले बरी जेजू कडेन ती उलयताली. त्या वेळार हर एका सवालांक जेजू लागीं जबाब आसली. आनी तोमासाक तसलोच एक बोवाळ तसलो. जेजू कडेन उलोवंक गेल्ल्या वेळार ताजे लागीं आमचें उणेंपण सांगल्ल्या वेळार तो खंयच्याय कारणाक आमकां निराशी जावन सोडचो ना. तातूंत ताणें कितें केलें, मोतीन कितें घडटा, कितें घुसपड आसा, हर एकी आसले बरी सांगलें. हांवें ताका पळयचें, ताजे गायी पळयचे, थंय म्हजे हांवें हात बोट दवरचें, तें जाल्यार मात्र हांवें समजूचें. तर मुखाचे न्हू आमकां हें कितें सांगता, पयलें हें सवाल ताणें सांगलीं ती उतरां आमकां कशें प्रेरण दिवंक शकतात, आमकां कशें एक बोवार्थाचें बरवसाचें किर्ण जाता गी म्हळ्यार सवाल आयिल्ल्या वेळार पयलें जावन आसा, आमचो देव सवालांक भियोवचो देव न्ही. आमचो देव सवालांक भियोवचो देव न्ही. मनीस कितलें सवालां विचारता न्ही, देव समाधानान तांच्या सवालांक एक्सेप्ट करता, आयकता. आमी किर्तनांत वाचल्यार वा जॉबाच्या पुस्तकांत आमी वाचून गेल्यार जॉबाचो भावार्था विशीं आमी आयकता. जॉबान कशें आपल्या भावार्थां द्वारे देवाचेर कंप्लीट पातयणी दवरली आनी जें कितें आयलें हर एक ताणें स्विकार केलें, मोगान स्विकार केलें. जाल्यार आतां जिवितांत आमी थंयसर पवित्र पुस्तकान जॉबाच्या बुकांत आमी वाचून गेल्यार हर एक कडेन ताणें भावार्थान स्विकार केलें जाल्यार ताज्या मोतींत मस्त सवालां आसलीं. तो विचारता, कित्याक म्हाका तुवें जल्म दिलें, म्हज्या आवयच्या गर्भांत आसतनाच म्हजो जीव काडलें जाल्यार बरें आसलें. हीं पुरा अनभावार्थ तेंचें सवालां न्ही, बगार आपलें दूख सोसूंक जायनातल्या वेळार आपल्या देवा मुखार आपणाक कशें भोगता, कितें भोगता भितर तीं भोगणां आमच्या देवा मुखार उगाण दवरची. म्हाका मागणें म्हळ्यार कितें, मागणें म्हळ्यार खंयी बुकांत आसलें वाचचें मात्र न्ही. मागणें म्हळ्यार खंयी बुकांत आसलें वाचचें मात्र न्ही, कोणेंय शिकयलें पळोवन आमी सांगचें मात्र न्ही. तें पुरा गरजेचें आमकां आरंभीक अंतर. मागणें म्हळ्यार पयल्यान पयलें आमी आमच्या देवा मुखार आयिल्ल्या वेळार आमचें काळीज उगाण दवरचें. आमी पळयता सामुवेलाच्या पयल्या पुस्तकांत आमी आयकता, थंयसर सामुवेलाक सर्वेस्पोर देव म्हणटा, मनशा बरी चिंत नाका, देवा बरी चिंत, आनी देव काळीज पारकिता. मागणे विशयांत शिकोवन दिता आसतना जेजू कितें म्हणटा, तुमी सगळ्यांक दिसचे बरी मागणें करीजे म्हणना. तुमी कितें करीजे, तुवें जिंजवार करतना उपास करतना तुज्या कुडा भितर वच, तुजें काळीज देव समजून घेता. तुज्या मोतींत काळजान कितें घडटा देव समजून तुजें काळीज उगण मागणें कर. तर मगचे मागणें म्हूण सांगल्यार केवल आमी बडबडचें मागणें मात्र न्ही, व्हडलें म्हणचें मागणें मात्र न्ही, आमच्या देवा मुखार आयिल्ल्या वेळार आमचे भितर कितें घडटा ताका आमी सांगचें. तें सांगिल्ल्या वेळार कितें जाता, देव आमच्या मागणी आयकता म्हूण कशें कळचें आमकां. आमी मागिल्लें मेळिल्ल्या वेळार मात्र न्ही, देव हर एका मागण्याक आन्सर दिता. देर आर 2 आन्सर्स. पयलें आन्सर जावन आसा येस, सेकंड आन्सर जावन आसा नो, थर्ड आन्सर ही आसा. खंयचें आन्सर ही मेळना, आमी वगत रावता, देवी वगत रावता. तशें म्हळ्यार कितें, वेट, राखून रावचें. नो म्हणल्या वेळार देव म्हणटा राखून राव, परत न्ही, बघा राखूनच राव. खंय म्हणसर राखून रावचें, जेजू आमकां सांगता निरंतर मागा. सांत पावल म्हणटा सदांच खुशाली जाया, सदांच संतोशान जियेया, सदांच तुमी सोम्याक अर्गां होगलाप दिया, सदांच दिया. म्हळ्यार कितले दीस दिजे, 7 दीस गी, 9 दीस गी, 3 दीस त्रिदूम गी, न्हय, निरंतर तुमी देवाक अर्गां दिया. अशें म्हणटा आसतना देव सवालांक भियेना. मनशान सवाल विचारतना आमी वाचता किर्तनांत वाचून गेल्यार सगळें किर्तन आमी पळोवन घेता. थंयसर साबार किर्तन आमकां मेळटात. देवाक सवालां विचारचें किर्तनाचो बूक कितें मगाचें न्हू. पवित्र पुस्तकान सगळो पवित्र पुस्तक देवान मनशा लागीं उलयलें जाल्यार किर्तनाचो बूक मनीस आपलें उणेंपण
आपले दगदणी आपले असमाधान आपले जिणेचे कश्ट दुःख बेजाराय कंत उणेपण हर एकी आनी अर्गां सुती आज आमी आमच्या भाऊ जॉनान आमकां शिकयलें एक किर्तन आमी गायलें न्ही 136 तशें हर एकी अर्गां सुती आराधन हें पुरो आमी आमच्या काळजान कितें घडटा तें आमी सोम्या देवा कडेन उलोवचें जावन आसा किर्तनाचें बूक कितें म्हणटा आमी देवा कडेन उलोवचें रेस्पॉन्स तातूंत पळया पयलें वाचप जाल्लेंत किर्तन आसा किर्तन तें पयलें वाचप कितें म्हणटा ताका पुराक जावन रेस्पॉन्स जावन किर्तन आसता तातूंत मगाचें न्हू आमचें रेस्पॉन्स कितें मस्तुपटी आमचें रेस्पॉन्स आमकां मेळिल्ल्या वेळार अर्गान तुका सोमें जेजू मस्तुपटी मेळनातल्या वेळार आनीकय वेचें सोमें जेजू फुडलें मागणें आमचें तशें आसतना हें हर एका सांगाता आमी जेजू मुखार आयिल्ल्या वेळार खंडीत जावन आमचो देव आमच्या सवालांक भियोनचो देव न्ही बगार आमी सवालां विचारचे कित्याक सवालां विचारचे आमकां सांत तोमास म्हणटा तें सवाल जावन आसा बावडताचें सवाल सोम्या आमचें बावडत सडय आमचो बरवसो सडय आमी तुजेरच बरवसो दवरून कुरपा दी म्हणल्यार मागणें करचें सवाल तें जायचें तातूंत आनीक सांत तोमास आमकां शिकयता ताच्या सवाला मरिफात खंयचो बावडत परिक्षेक वळख जायना टेस्ट करूंक जायना तो बावडत परमनंट रावना तातूंत पळया मस्तुपटी आमी हर एकी मेळिल्ल्या वेळार सोम्यांक अर्गां दिवचें भोव सुलभायचें मस्तुपटी आमकां मागणें करनातलें मेळिल्ल्या वेळार अर्गां तुका सोम्या थँक्यू म्हाका कळीत आसा हें म्हजें बरेंकच घडलां म्हूण सांगून आमी सांगिल्ल्या वेळार तो जावन आसा खरो बावडत टेस्ट केल्लो बावडत देव आमकां पळयता पयलें दिता मागीर इल्लेच दिना पळय तुजो बावडत खंय आसा गे म्हणून सांग खंय आसा आमचो बावडत दिल्ल्या वेळार मात्र बावडत गे बरवसो गे मागीर आसा गे ना गे म्हण देव पळयता देखून म्हाका आमी कितें करचें कितें घडलां रे बरें घडलां रे पाड घडलां रे आमी हर एकान ती देवाक आमी अर्गां दिवचें थँक गॉड फॉर एवरीथींग इन आवर फेलियर थँक गॉड इन आवर सक्सेस थँक गॉड आमच्या बरेपणांत आमच्या पिड्यांत आमच्या अस्कातकायेंत देवाक अर्गां दिवचें देवाक अर्गां दिवचें आमी मस्त थोड्या पडे रितीरे वेळार आमच्या वैयक्तीक जिवितांत तुमच्या जिवितांत तुमी एक्सपिरियन्स केला बगला तुमकां कशें आमच्या उणेपणांत कितलो लोक आमकां कुमो करूंक आयलो कितलें पयस गेल्लें कुटाम सांगत आयिल्लें आमी पळयलां त्या उणेपणांत कित्याक म्हळ्यार देव मनशाच्या उणेपणांतय आपलें दयाळाय बरेंपण काम करूंक आशयता तातूंत आमकां आज सांत तोमासाचें जिवीत ही आनीक लिसांव दिता आमचो बावडत परिक्षेक वळख जायचें टेस्टाक आसा जें आमचो बावडत टेस्ट केल्ल्या वेळार कळटा हें सत बावडत की वा खाली बरें मेळ्ळ्या वेळार मात्र अर्गां दिवचो बावडत की म्हूण कळटा देखून म्हाका न्हू आमी कितें करीचें आमच्या अनबावडती जिवितांत बावडताक आमी सोदून वचाचें बावडत उणें जावन येता आसतना आमकां भलायकी बिगडल्या वेळार दीस गेले बरें इतले मागणे रजार पेटिशनां घाल आनी कालेगान कोणा कडेन मागणे विचार इतले रितीरेक अटेंड जाल्ल्या वेळार आमी मागल्लें मेळनातल्या वेळार आमी बावडत सांडचो न्ही बगार आमचो बावडत उणें जावन येता आसतना आमी परत्यान त्या बावडताच्या बरवसाच्या सोदनेर मुखार वचें जावन आसता न्ही तें जावन आसा सांत तोमासाचें जिवीत आमकां शिकूचें एक बावर्साचें बरवसाचें किर्ण जावन शिकूचें एक वर्तें लिसांव तातूंत पळया आमी पवित्र पुस्तकांत पळयल्यार इजाया प्रवादीच्या पुस्तकांत आमी वाचता पयलो अध्याय थंयसर 14वे वळींतल्यान 15वे वळींतल्यान वाचून आयल्यार सर्वेस्पर देव म्हणटा तुमी हात उबार मागणें करता आसतना हांव म्हजे दोळे धांकतलो तुमी कितली बोब मारल्यार तुमचें मागणें आयकूंच ना कित्याक म्हळ्यार तुमचे हातांत रक्ताचे गुर्त आसात गाय आसात तुमच्या हाताक आनी एकले निरअप्रदेचे रगत तुमच्या हातांत आसा दिसता म्हाका खत आसा तुमच्या हातांत अशें म्हण सांगिल्ल्या वेळार देव थंयच रावना 18वे वळींत कोणे कडेन आसल्यार वाचा 18वे वळींत थंयसर सांगता आतां येया आमी देवा मुखार मागया तुमचीं पातकां कशें तुमचीं पातकां तांबडी जावन आसल्यार तुमचीं पातकां बोक्षिता न्यायनितीन चला म्हळ्यार आमकां देव हर एक घडीतान ती बरवसो दिता जाल्यार आमी तें समजून घेवंक आमचें काळीज आनी मौन आमी तयार करून रावचें तशें त्या देखून आमच्या तोमासाचें जिवीत आमकां सांगता आमी कितें करीचें हर एक मनशाच्या सवालांक देव तांकां स्वागत करता म्हळ्यार आमकां एक समजचें कितें गे म्हळ्यार आमी कशें आसांव तशें देव आमकां
स्विकार करता. मनीस आमकां आमी आसले बरी स्विकार करना. मनीस आमचें कलर पळयता, हायट वेट पळयता, फॅमिली बॅकग्रावंड पळयता, तुमचे पॉकेटान कितले पयशे आसा तो बँक बॅलन्स पळयता, सेक्युरिटी पळयता, घर जागो पळयता. पुरा पळयल्ल्या उपरांत ओके गी नो गी म्हूण सांगता. मनीस तशें न्ही. आमी जशें आसांव तशेंच स्विकार करता. आमचे उणेपणान तशेंच देव स्विकार करता. आमच्या सावालांच्या जिवितांत देव तशेंच आमकां स्विकार करता. आमी चुकून पडलां त्याच परिस्थितीर आमकां स्विकार करता. आमी सबारपटी आयकलां वाचलां वेचीक पुताची ओपार मस्तपटी आमी आयकलां. आनी थंयसर पळया ताजी वस्तूर मुस्तायकी मेळ्ळा, वस्तूर मेळ्ळें जाला, सुकून गेल्लो, आस्तबदीक विकलो व्यक्ती, पुरा निराश जाल्लो व्यक्ती, कोणायकी नाका जालो, रिजेक्टेड पर्सन जावन आसल्यार बापय तो कसो आसा तशेंच फाटीं स्विकार करता. आसले बरीत स्विकार करता. आनी कोणाक जेजून स्विकार केला, कोणाक जेजून स्विकार केला ताजें सगळें जिवीत परिवर्तन जाता. ताका दाखलो जावन आसा वेचीक पुतूस. जेजू सांगता आसतना थंयसर सांगता बापय स्विकार केल्ल्या वेळार ताका पयलीं सांगता हाजो दगलो मेळ्ळा म्हळ्यार बरें नाणोन ताका पयलें बरो दगलो शिवया, ताका अधिकार दिया म्हळ्यार मुदी घालची, अधिकार दिवचें, पांयांक स्लिप्पारां घालूंक दिया कित्याक म्हळ्यार ताका प्रोटेक्शन मेळाचें, संपूर्ण सुरक्षता, कंप्लीट प्रोटेक्शन, इन्शुरन्स केल्ले बरी. त्या देखून मुखाचें न्हू आमचो देव आमी आसले बरी आमकां स्विकार करता जाल्यार आमी चुकून पडिल्ल्या वेळार, उणेपण आशिल्ल्या वेळार ताचे लागीं येवंक आमी तयार आसांव गी म्हणलें सवाल आमचे मदें आसा. ताचे लागीं ताचे मुखार येवंक आमी तयार आसांव गी म्हणलें सवाल आमकां आसा. त्या देखून सांत तोमास आमकां सांगता आमी बावार्थांत पडिल्ल्या वेळार, बावार्थी जिवितांत, बावार्थी पैणांत आमी चुकून पडिल्ल्या वेळार, बरवसो सांडिल्ल्या वेळार, सवालांत जिवितांत चडिल्ल्या वेळार आमचो देव तुज्या सवालां पासून राखून रावता. त्या देखून पळया मागणें म्हळ्यार केवल उतरांनी आमची बोगणां कितें पुराय घडटा आसले बरी देवा मुखार उलोवचें. ल्हान भुरगीं पळया ल्हान आसतना कितें घडलें तें आसले बरें तें सांगतात. व्हड जाल्ल्या वेळार ताका इल्लेशें मसाला मिक्स करून फास्ट फूड जर आसले बरी शॉर्ट करून सांगतात. ताच्या मागीर सांगचेंत बंद करतात. आनी खंय म्हणटा आनी कितें बोगनां आसात घेवन पळयचें जाल्यार खंय पळयचें स्टेटसार पळयचें. त्या देखून मगाचें न्हू आमी त्या ल्हान भुरग्या बरी, देखून जेजू कितें म्हणटा आमकां तुमी ह्या ल्हान भुरग्या बरी जाल्ले शिवाय सर्गींच्या राजाक पावोंक सादना. आमच्या पैणार आमी चुकून पडटना, आमकां सवालां आयिल्ल्या वेळार, असाध्य मनशें बगयल्ल्या वेळार जें कितें म्हज्या भितर घडटा, सवालां आसात, कित्याक देवान अशें केलें, तिका दिलें म्हाका दिवना, ताका दिलें म्हाका दिवना, हें कोणा कडेन सारचें सवाल, हें आमचें देवा लागीं सारचें. सांत तोमास सांगता तुज्या देवा मुखार तुज्या सवालां घेवन तूं ये. कम विथ युअर क्वेश्चन्स एंड डिफिकल्टीज. तुजे हर एका सवालां तूं घेवन देवा मुखार ये म्हणटा. दुसरें जावन आसा सांत तोमास गायेल्लो बावार्थी. सांत तोमास गायेल्लो बावार्थी. गायेल्लो बरवसाच्या यात्रिकांत आसलो, गायेल्लो एक यात्रीक तो जावन आसा. आनी ताका देखून तो म्हणटा जो आमच्या सुवार्थेंत 20व्या अध्यायांत 27 वर्ड कोणाक मेळ्ळा गी वाचतात गी 27. उपरांत तोमासाक ताणें सांगलें, जेजून सांगलीं उतरां ती, उपरांत तोमासाक ताणें सांगलें तुजें बोट हांगा हाड, म्हजे हात पळय, तुजो हात मुखार हाड, म्हज्या कळवडांत घाल. त्या देखून पयलें जेजू म्हणटा तुजें बोट हांगा हाड. खंय तो सोलवल्लो गी, खंय ताजें बावार्थ उणें जावन आयलो गी, खंय ताजो बावार्थ सडटा म्हूण जेजू कळ्ळें गी. त्याच सिच्युएशनार आमचो देव आमकां मेळूंक येता. मगच्या खंयच्या परिस्थितीर आमी सांडून गेला त्याच परिस्थितीर आमकां देव मेळूंक येता म्हणलो दाखलो हांगासर जावन आसा. ताणें मतीन कितें चिंतलें, व्हडा ताळ्यान कितें हेरां शिसां मदें ताणें उलयल्लीं उतरां, तींच उतरां जेजू वापरता पळया. ताणें सांगलें बरीत जेजूय सांगता. देखून आमी
खंयच्या लेवलाक आमचो बोवार्थ विश्वास बरवसो आमी दवरता त्याच लेवलांत आमी आशिर्वाद आपणायता आमी सोंसल्ले हर एकाकी देव आमकां आशिर्वाद दिता ताका देखून पळया सांत तोमासाक जेजू सांगता तुवें कितें करीचें म्हळ्यार तुजो हात पयले मुखार हाड म्हजे गायी पळय तूं पळय दोळे उक्ते करून पळय कसले दोळे उक्ते करून पळयचे बैले दोळ्यान केवल गायी मात्र दिसतात जेजू ते गाय दिसूंक दाखोवंक ताका आशा ना जेजूक जेजू म्हणटा बोवार्थाचे दोळे उगड बोवार्थाचे दोळे उगड तरेपडी पळया आमकां तरेपडी एक ट्रेन मिस जाल्ली बस मिस जाल्लें ह्या दिसांनी आमी मस्तपटी आयकल्लें घडीत आसा अहमदाबादांत एरोप्लेन क्रॅश जाल्ल्या वेळार आमी आयकलें एकली तिका प्लेनांत मिस जालें आनी जीव एकल्याचो उरलो हें मस्त आसलें घडीत आमच्या जिवितांत घडतात त्या वेळार आमकां आमी होगडयल्ल्या वेळार चुकून गेल्या वेळार आमकां मस्त दूख म्हणचें भोगता निराश आमी जाता कित्याक कशें घडलें म्हणचें भोगता जाल्यार इल्लोसो तेंप गेल्ल्या उपरांत ताजे रिजल्ट आमकां मेळटा आसतना कळटा कशें देवान म्हाका बचाव केलें कशें देवान म्हाका राखलें त्या दीस म्हाका मिस जालें तर बरें जालें त्या दीस आमी वचनांतल्यान बरें जालें नाजाल्यार व्हडलें अनाहूत घडता आसलें अशें पुरो साबार घडिता मोगाचें न्हू कोण साक्ष म्हण विचारल्या वेळार तुमी आनी हांव तसले घडितांक साक्ष जावन आसा त्या देखून जुवांच्या त्या पुस्तकांत वांजेलान आमी आयकता तोमासाक जेजू म्हणटा ये म्हजे सरशी आमी म्हणी जालें जाल्यार मोगाचें न्हू भुरग्यांनी वयले वयर सवालां विचारल्या वेळार पयलें पयसोच म्हणटा आसलो जाल्यार जेजू कितें म्हणटा ब्रिंग युअर क्वेश्चन्स लागीं ये म्हणटा आसतना कितें तुजें क्वेश्चनां घेवन सवालां घेवन म्हजे सरशी ये दुसरें खंयी वचून सवालां विचार नाका त्या देखून जेजू म्हणटा पळया मातेवाच्या सुवार्तेंत 11:28 कशें जातलें न्हू वजें वयतात की तुमी सर्व म्हजे सरशी खंय वचनाका सगळें म्हजे सरशी येया तुमचें हर एक वजें घेवन येया सवालां घेवन येया उणेपण घेवन येया दगदणी घेवन येया असमाधान घेवन येया तुमच्या सवालाच्या जिवितांत खंय वचचें म्हूण कळनातल्या वेळार भियेनाकात म्हजे सरशी येया त्या देखून जेजू म्हणटा पळया म्हजे सरशी ये म्हजे लागीं ये कित्याक म्हूण सांग ये म्हणटा आसतना ब्रिंग युअर क्वेश्चन तुजी सवाल हाड तुजें उणेपण हाड तुजें कितें पुरा तुका मतीन समाधान दिना तें पुरा हाड वेता आसतना बरवसो हांव तुका दिता म्हळ्यार आमचो देव सवालांक भियोसो देव न्ही सवालां विचारनाका म्हणसो देव न्ही आस्क क्वेश्चन्स तुजो बोवार्थ सडय आनीकी सडय बोवार्थ त्या देखून मुगाच्या भावनांनी बिणिनो आज आमकां एक आपोवणें आसा आमी कशें पळयता वी डोंट सी द थिंग्स वीच आर देर आसले बरें आमी पळयना आमी कशें पळयता गे म्हळ्यार आमी कशें आसा गी तशेंच पळयता म्हळ्यार वी सी थिंग्स एज वी आर आमी आसले बरी पळयता आमच्या परिस्थितीन कशें आसा गी तशेंच आमी पळोवंक प्रयत्न करता जाल्यार देव आमकां आपोवणें दिता आमच्या परिस्थितीन पळोवचें न्ही बगार आमी देवाच्या दृश्टीन पळोवंक प्रयत्न करीचे देखून मनशाचें 2 स्वभाव आसात एक दैवीक स्वभाव एक मनशाचे स्वभाव मनशाचो स्वभाव म्हणटा असाध्य इम्पॉसिबल देवाचें स्वभाव म्हणटा संवसारांत इम्पॉसिबल आसा पळय जाल्यार देवाक हर एक साद आसा एवरीथींग इज पॉसिबल टू गॉड त्या देखून मगाच्या भावनांनी भणिनो ह्या बरवसाचे यात्रीक आमी जावन आमचें पैण मुंदरसून वेता आसतना सांत तोमास आमकां सांगता सक्कळ तुजीं सवालां सक्कळ तुजें उणेंपण तुजी अस्कतकाय घेवन जेजू सरशी येया जेजू सरशी येया आनी जेजू जावन आसा आमकां धैर्य दिवंक शकता त्या देखून ताजे गायिल्लें काळीज मात्र न्ही ताजें बोवार्थ गायिल्लो मात्र न्ही गायिल्लें काळीज दुकान भरिल्लें काळीज आमचो स्वामी 3 वर्सां सांगत आसतलो ताच्या मागीर आमकां पळोवंक जालें ना न्ही ताच्या सांगत आनी इल्लीं वर्सां जिवंक जावना न्ही म्हणल्यार गायिल्लें बोवार्थ वा ताजें काळीज जावन आसतलें जावं पुरो कळीत ना आमकां त्या देखून आमचें गायिल्लें काळीज मात्र न्ही आमचो गायिल्लो बोवार्थ मगचें न्हू ताच्या गायेंत आमी दवरूंक जाय गायेंत आमी दवरिचें त्या देखून आमी कितें करिचें आमी वाचता इसाया प्रवादीच्या पुस्तकांत चॅप्टर 53 थंयसर आमी पळयता ताच्या गाया वरवीं आमकां बरें जालें आमचें गाय गूण जालें आमची पिडा गूण जाली आमचें उणेंपण गूण जालें आमच्या फातकांक बोगसाणें मेळ्ळें त्या देखून आमी कितें करिचें आमचें गायिल्लें काळीज आमचें गायिल्लो भावार्थ आमचो गायिल्लो बरवसो आमी जेजू मुखार आसले बरी हाडणेचें तशें जाल्ल्या वेळार
ही उतरां आमकां कशें बरवशेची किर्ण जावंक शकतात म्हणल्यार चिंता पायिल्ल्या वेळार पयिल्लें जावन आसा आमच्या जिवितांत जेजू आमकां समजून घेता. आमी कशें आसा गी तशेंच आमकां जेजू समजून घेता. मनीस मोगाच्यान आमी आसले बरी आमकां समजून घेवंक शकना. कित्याक म्हळ्यार मनशान रचलें न्ही आमकां. रचल्लो देव आमकां पोसता आनी तस्सो देव आमकां हर एकलें की समजून घेवंक शकता. त्या देखून आमी इगर्जे भितर आयिल्ल्या वेळार कुमसाराक गेल्ल्या वेळार खंयचो याजाक जावं पुरो आमकां भितर येनाका म्हूण सांगिना वा कुमसार करनाका म्हूण सांगिना. थंयसर तुजें पातकां बोगशिना म्हूण सांगिना. कित्याक म्हळ्यार बोगसाण दिवचें, आमचें गायिल्ल्या काळजाक वकात लावचें, गूण करची सकत कोणाक आसा? आमच्या देवाक आसा. तो आमी आसले बरी त्याच परिस्थितींत आमकां हर एकलें की स्विकार करता. तो जावन आसा देवाचो मोग. आनी त्या मोगाचो अनुभव सांत तोमासाक आसलें. त्या 3 वर्सांनी ताणें सांगिल्लें. त्या देखून तो म्हणटा जुवांच्या सुवार्थेन 11व्या अध्यायान 16व्या वळीन तो म्हणटा, येया आमी ताजे सांगाता मोरोंक या. कोणा सांगाता? शिसांक तो म्हणटा आमी ताजे सांगाता मोरोंक या. ताजे सांगाता ताका ताजेर बोवाड दवरचें म्हळ्यार तो पुनर्जीवन जाला म्हळ्यार तो म्हणटा हांव पातयेना. कित्याक पातयेना गे म्हळ्यार तो पुनर्जीवन जाला म्हळ्यार हांवें मरूंक जाय, हांवें जियोंक जायना. ताच्या स्वता पासून ताणें आमकां शिकयल्या स्वता पासून ताणें आमकां दिल्ल्या भावार्था पासून ताच्या उतरां पासून ताचे पासून आमी हर एकल्यानी मरोंक आसा, मरोंक आसा. मरचें म्हळ्यार केवळ प्राण त्याग करचो मात्र न्ही, मारतेर मरचें मात्र न्ही, बगर आमी सताक साक्ष दिजे म्हळ्यार आमचें असतचें जिवीत, उणेपणाचें जिवीत, पातकी जिविताक आमी मरोंक जाय. देखून सांत पावल आमकां एफेसकारांक बरयल्या पत्रांत, फिलिपीकारांक बरयल्या पत्रांत, गलातकारांक बरयल्या पत्रांत तो सांगता तुजें आदलें जिविताक तुवें मरोंक जाय, आदलें जिविताक तुवें मरोंक जाय. आनी रोमांकारांक बरयल्या पत्रांत आमी वाचता नवें जिवीत आराम करा, बेगीन न्यू लायफ सोमेतें, नवें जिवीत आराम करचें म्हळ्यार हांवें मरोंक जाय, म्हजे आदले जिणेक मरीचें आनी नवी जिणी हांवें आराम करचें. थंयसर मरण पावनासतना नवें जिवीत आराम जाय. देखून सांत तोमास आमकां सांगता आमच्या आदले जिविताक मरण पावोंक आमी या, मरोंक आमी या. ताणें सांगता या त्या कुर्सार आमी मरया, ताच्या मागीर पुनर्जीवनपण आमकां मेळटा. कसलें भावार्थाचें गुंडायेचें चिंताप पळय, ताचें गुंडायेचें चिंताप. देखून मोगाच्यान 3रें जावन आसा आज आमी नियाळचें. ताजो भावार्थ बलिश्ट भावार्थ, बलिश्ट भावार्थ. आमी आतां आयकल्लें जो आमच्या सुवार्थेन 11व्या अध्याय 16व्या वळेंत आमी वचून ताच्या सांगाता मरोया, आमी वचून ताच्या सांगाता मरोया. मरचें म्हळ्यार कितें? तो सांगता तो भावार्थ तितलो घट आसलो, घट आसलो. त्या देखून आमकां एक सवाल आसा, आमी खंय आसा? सांत तोमासान सांगलें म्हज्या देवा म्हज्या सोम्या. आपल्या भावार्थाची उसारणी ताणें केली. आमकांय तसली एक भावार्थाची उसारणी करूंक जेजू आज आपण दिता. तर मोगाच्या भावनांनी भयणीनो, आमचें हर एक दिसाचें जिवन सकाळीं आराम जाता आसतना, हर एक जिवन दीस आराम जाता आसतना आमी एक भावार्थाची उसारणी करचें. भावार्थाची उसारणी कितें गे म्हळ्यार आमकांच सोम्याक आमी कंप्लीट ताच्या हातांत समर्पण दिवचें. भावार्थाचें पैण थंयचोन आराम जाता. कंप्लीट जिणी जेजूक समर्पण दिवची. कितेंय येवं दी जिवितांत, उणें येवं दी, बरें जावं दी, कितेंय घडोवन दी, हर एका घडींत ती सोमी आमच्या मदें आसा, हजारपणां आसा आनी तो केदाळे आमकां पळयता. वी आर इन हीज प्रोटेक्शन. ताच्या हजारपणांत आमी आसा म्हळ्यार भावार्थ आमकां आसा जाल्यार खंयचें टेन्शन करचें म्हणना. तो सगळें तो पळयता. 4थें जावन आसा तोमास भावार्थाचो मिशनरी जावन आसलो. सांत तोमास भावार्थाचो मिशनरी जावन आसलो. ही इज अ मिशनरी ऑफ होप, मिशनरी ऑफ होप. त्या देखून आमी पळया मिसां आयतार आमी आचरण करता, मिसां आयतार दान आमी एकठांय करता, मिसांवांच्या वावरांत असल्या बसून आमी मागणी करता. 3रें जावन आसा आमी कितें जायचें गे म्हळ्यार आमकां सांत तोमास आनी एक आपण दिता. आमी हर एकलीं बरवसेचें मिसांव आमकां जेजून दिलां. आमी मिशनरी जायचे. मिशनरी जावचें म्हळ्यार कितें? पयलें तो भावार्थ, पयलें तो बरवसो हांवें जियेचें, तुमी तुमच्या जिवितांत जियेचें. आनी तें पळयल्ल्यांक हें बरवसेचें वर्स तांकां समजून घेवंक ती सकचें.
हो बरवसाच्या वर्सान कितें पुरां घडटा आनी कशें आमकां बरवसो मुखार चलयता म्हणलें तांकां कळीत जायचें कशें कळोवचें आमी सांगचें मात्र न्ही बगर आमी तो बरवसो भावार्थ जियोंक आमी प्रयत्न करचें तें आपोणें आमकां हर एकल्यांक जेजू दिता देखून तोमासान कशें आपलें भावार्थाची उसारणी केली बरवसो ताणें घट केलो कसो जेजूक पळयलें ताजें बोट हात ताजे गळेन दवरलें आनी तो म्हणलो मुजे देवा मुजे सायबा आमी हर एक दिसा तें मागणें आमी मलगडींक घरा म्हणटालीं पयलीं आतां म्हणटा तें हांवें गुर्तुना सकाळीं उठिल्लें मुजे देवा मुजे सायबा हांव तुका आमचे हर एक दिसाचें मागणें कितल्या पुरबायचें मागणें मागचें ना तांचो आमचो भावार्थ सडटा उणेंपण अस्कात काय कितें आसल्यार भावार्थाच्या पयणांत मस्तुपटी आमी पडले वेळार आमकां वयर येवंक सकत थंयसर मेळटा तिसरें जावन चवथें जावन आसा तो भावार्थाचो मिशनरी मात्र न्ही तो आमकां बरवसेचें वा भावार्थाचें आमकां बावटो जाता बावटो केदाळे मोगाचें न्हू सकयल आसना बावटो केदाळे वयर आसता बावटो केदाळे वयर आसता बावटो उबारचें म्हणटा आमी बावटो उबारचो कित्याक म्हळ्यार हांगासर जैत मेळ्ळा म्हणलें हर एकलें कळच्या पासून बावटो वयर उबारचो एक संदेश दिता देखून संत तोमास बरवसेचें भावार्थाचें एक बावटो जाता आनी तसलो एक बावटो आमी जायचे तसलो एक बावटो फ्लॅग पोस्ट आमी जायचे तशें जायचें जाल्यार आमी कितें करचें आमचो भावार्थ सोम्यांचेर दवरचें भावार्थ सोम्यांचेर दवरचें जाल्यार आमकां एक बरवसो आमकां आसाचें तो बरवसो कितें गे म्हळ्यार आमी देवाक कॉल केल्ल्या वेळार आमी देवाक कॉल करचें म्हळ्यार मागण्यान ताजे लागीं आमी उलोवंक आयिल्ल्या वेळार खंयच्याय कारणाक आमचो देव आवट ऑफ कवरेज एरिया वचना आमकां राखून रावता मातेवाच्या सुवार्थेंत पयलो अध्याय 24 वळींत आमी पळयता आमचो देव कोण आमचो देव इम्मॅन्युएल आमचो देव आमच्या मोदें आमच्या सांगाता आसा म्हणलो अर्थ इम्मॅन्युएल म्हळ्यार आमचो देव आमच्या मोदें आमच्या सांगाता आसा म्हणलो अर्थ तसलो अर्थ दिता मात्र न्ही आमचो देव हर एक आमच्या जिवितांत आमच्या सांगता आसता केवळ संतोशान मात्र न्ही उणेपणान ती आमच्या मदें आमी पवित्र पुस्तक आमी वचून गेल्यार नव्या स्थरान पळयता जेजू आमच्या हर एका जिवितांत आसता आमी पळयता जो आमच्या सुवार्थेंत 11व्या अध्यायांत आमी आयकुनचें उतरां जेजू शिस्ता लागीं सांगता म्हजो इश्ट लाजरस मरण पावला आमी या थंयसर आमी या तो न्हिदला आमी ताका उठोवंक या पुनर्जीवन ताका नवें जीव आमी दिवंक या ताका आणखी बरोवशेन आमी उठया म्हळ्यार आमकां हर एकल्यांच्या जिवितांत उणेपण आसता न्ही जेजू सांगता आसता एम्माओ वाट्यार निराश जाल्ले शीस आनी जेजू खुर्सार मेल्ल्या वेळार निराश जाल्ले शीस परत आपल्या आपल्या कामाक गेल्ल्या वेळार मासले पाकोवंक गेल्ल्या वेळार तांच्या परिस्थित्यांत निराश जाल्ल्या वेळार जेजू तांकां मेळोंक येता म्हळ्यार आमकां कितें संदेश दिता हें जेजू आमच्या बऱ्यापणांती आमच्या अस्कतकायांती उणेपणांती भावार्थ सांडून गेल्ल्या वेळार जेजू आमकां सोदून येता त्या देखून दुसरें जावन आसा मातेवाच्या सुवार्थेन 18व्या अध्यायांत 20वी वळ आमकां सांगता जंय दोग वा तेग म्हजे नांवे सांगता मेळटात थंयसर म्हजें हजरपण आसा हांव आसा थंयसर मॅथ्यू 18:20 जंय दोग वा तेग म्हजे नांवे सांगता मेळटात थंय आमी आसा कारण मोगाच्या न्हू सांगता मेळ आमी मागणें करता आसतना दोग वा तेग आमी सांगता आसता आनी सोम्यांचे नांवी आमी सांगता मेळटा आमी वाडे जमात्याक मागण्याक आमी सांगता मेळ्ळ्या वेळार थंयसर आमी सांगता मेळटा एका बऱ्या कार्याक आमी सांगता मेळ्ळ्या वेळार कुटुंबाच्या कार्याक आमी सांगता मेळ्ळ्यार थंयसर जेजू हजर आसता कित्याक म्हळ्यार दोग वा तेग ताच्या नांवे सांगता मेळटात मागणें दवरे आमचें कार्य आरंभ जाता थंयसर जेजूचें हजरपण आसता देखून मातेवाच्या सुवार्थेंत 28:20 जेजू आमकां सांगता आनी हांव सदांकाल संवसाराचे अखेर पर्यंत तुमच्या सांगता आसतलो म्हूण उडास दवरा इम्मॅन्युएल आमचो देव हर एक घडी म्हणले बरी संवसार अखेर जाता पर्यंत आमच्या मदें तो आसता देखून भियेचें म्हणना आमी कितें करीचें आमचो बरवसेच्या पैणांत आमच्या बरवसेच्या पैणांत आमी अदळ्ळ्या वेळार अदळून पडुल्ल्या वेळार आमकां जेजूची गरज आसा पवित्र आत्म्याची ससायेची गरज आसा त्या देखून आमी कितें करीचें वी हॅव टू प्रिपेर टू रिपेर आमी रिपेर जावंक प्रिपेर करीचें कशें प्रिपेर करचें आमी पयलें जावन आसा इजाया प्रवक्त्याच्या पुस्तकांत चॅप्टर 40 वर्सेस 1 to 3 पयलीं आमी कितें करीचें बुजवण दिया
म्हजे परजेक बुजवण दिया म्हण तो आमचो देव. बुजवण दिया, एकामेका आमी बुजवण दिवचे. आमच्या कुटुंबान कोणी दुखेंत आसतना, कोणी बेजाराय आसतना, कोणाक एक उणेंपण आसा, तें उणेंपणून तूं वैद्यान व्हडल्यान उलोवचें न्हय. बगार कितें करचें तें उणेंपणांत हांवें कशें कुमो करयात म्हण पळयचें. बरवसाचें बोवार्थाचें पैण, बोवार्थाचें बरवसाचें पैण. त्या देखून आमी कितें करीचें, कशें ताज्या बोवार्थांतून ताज्या बरवसाच्या जिवितांत हांवें कशें, म्हजो पात्र कितें म्हण आमी पळयचें, कशें ताका वयर हाडचें म्हण चिंतीचें. त्या देखून सांत पावल सांगता गलातकारांक बरयल्या पत्रांत 5व्या अध्यायांत, एकामेकाचें वजें हळू करा. एकामेकाक परतेन वजें घालनाकात, हळू करा. वजें ववयतालांचें वजें तुमी हळू करा, तुमीन तें तांकां वजें जायनाकात. त्या देखून पळय आमी अनेकल्यांक तांच्या विशयांत फाटीं मुखार उलयल्ल्या वेळार तांचें वजें आणकी सडता. देखून आमी कितें करचें, धैर्य दिवचें. तें जावन आसा आमी बरवसाचें किरण जावंक सांत थोमास आमकां दिवचें आपोणें जावन आसा. इसाया प्रवादिच्या पुस्तकांत चॅप्टर 40, 1-3, बुजवण दिया म्हज्या परजेक तुमी बुजवण दिया. आमी हर एक क्रिस्तांवांनी मोगाचें न्हू, आमचे मदें जियोवच्या आमच्या कुटुंबादारांक, शेजार समोरांक बुजवण जायचें. आमी बुजवण दिवची मात्र न्ही, हांवूच एक बुजवण जायची. तुमी तुमच्या कुटुंबादारांक एक बुजवण जायचें. तसलें बुजवण जायचें जाल्यार मोगाचें न्हू, आमचें काळीज मागण्यांत देवा मुखार आमी उगड दवरचें. दुसरें जावन आसा, जेरुजलेमाच्या काळजा कडेन उलया. जेरुजलेमाच्या काळजा कडेन उलया आनी तिका परगट करा. जेरुजलेमाच्या काळजा कडेन उलया. मोगाचें आमकां जेरुजलेम खंयचें, आमचें देवाचें घर. आमी सांगाता मेळ्ळ्या वेळार एकामेका लागीं उलया, एकामेका पासून मागणें करा. आमी घरा गेल्ल्या वेळार कुटुंबांत आमचें जेरुजलेम, थंयसर एकामेका मदें उलया, भाव बांदवपणान माया मोगान जियेया, एकामेका बक्षिया. सुखीत उडास दवरनाकात, बरेंपण उडास दवरा. अशें केल्ल्या वेळार तिका आमी परगट करता. आमचें कुटुंबां जिवीत कितें म्हूण हेर पळयल्लें, आमचें येजाकी जिवीत, धार्मीक जिवीत वा तुमच्या कुटुंबां जिवीत हेर पळयल्लें समजून घेवंक शकतात. आयकूंचें न्ही, बघा तेच जिखून धरूंक शकता. तिसरें जावन आसा, तिचे साखरेचो दीस सोंपले आनी तिणें खंयसर दगदणेंत जियेल्ले दीस सोंपले. आतां बेसांवांचे दीस आयले. तिच्या अपराधाचें फारीकपण दिवं जालें आनी मुखार नवी जिणी आराम जाता. आनी मुखार नवी जिणी आराम जाता. ती नवी जिणी कशी आराम जायची मोगाचें न्हू, हें बरवसाच्या वर्सांत आमी जियेत आसतना, बरवसाच्या यात्रेक आमी जावन आसतना आमी हेरांक तो बरवसो दिल्ल्या वेळार तांकां बगता. आनी मुखार म्हज्या जिवितांत कश्ट आयल्यारय सोंसून व्हरूंक म्हाका कृपा मेळटा. कित्याक म्हण सांगल्यार म्हज्या सांगाता रावूंक थोडीं आसात. हांवें फिरगेच्यान रिती कनेक्ट करता आसतना तरणाट्यांक मुखार आपोवन एक दीस मागणें केल्ल्या वेळार एक तरणाट्यान सांगलें, पुरा रितीर जाल्ल्या मागीर त्या तरणाट्यान म्हळें, फादर आमकां हें मागणें बरें जाता, रितीर बरें जाता, मुखार येवन मागणें करचें बरेंत म्हणचें बगता. जाल्यार आमी घरा वेता आसतना घरा आमच्या विशयान कोणीय बरीं उलयतालीं नात. आमी समाजान गेल्ल्या वेळार तरणाटे म्हण सांगल्यार ड्रग्स, मागीर सोरो पिवोवचे, मोबायल पळोवचे, एडिक्टेड पर्सन अशेंच आमच्या विशयान उलयतात. कशें आमकां धैर्य मेळचें म्हणालो. हांवें मागीर एक रितीरे वेळार एक इम्प्लिमेंट केलें प्लॅन. तें प्लॅन कितें गे म्हळ्यार तरणाट्यांक मुखार आपयल्या वेळार तांच्या सांगाता रावूंक कोण आसात व्हडा मालगाडी मुखार या म्हण आपयलें. मस्त जाणां मुखार आयले. तरणाट्यान सांगलें, तरणाट्यानो तुमी जिवितांत कोणूच ना म्हण चिंतलात गी, निराश जाल्यात म्हण चिंतलात गी, केवळ तुमच्या विशयांत पाडत उलयतलीं संवसार आसात म्हण चिंतल्यात की, तुमी एडिक्ट जाल्यात, जिणी सामाना आनी कितें गे म्हण उलयतलीं मात्र आसात म्हण चिंतल्यात की, तुमच्या सांगाता रावोंक इतलीं जाणां मुखार आयल्यात. तें मागणें जाल्ल्या उपरांत थोडे तरणाटे म्हणाले, अशें मागणें आसना गे फादर, खंय गेल्यार तुमी करीचे. कित्याक म्हण सांगल्यार आमकां मस्त धैर्यान बरयल्लें मागणें तें. हांगासर मागणें केल्लें की चड हांव आसां म्हण ती मुखार आयलीं पळया, तें आमकां मस्त धैर्य दिलें. त्या देखून आनी मुखार आमी फाटीं पळयना, मुखार वयता. हांगाच्यान एक ल्हानशें मागण्यांत एक ल्हानशें एक कार्य, तें मुखार आयिल्लें एक कार्य, तांतूं इतलें परिवर्तन जालें म्हळ्यार आमी हर एकल्यानी सांगाता मेळ एकामेकाचें वजें हळू करूंक प्रयत्न केलें जाल्यार कितलीं अजापां घडची ना. जावंक पुरो आमच्या भुरग्यांतय, कुटुंबादारांतय, सांद्यांतय, शेजार समोरांतय मस्त असर हें घडटात. खंयच्यान घडटात, आमी पयलें मेट आमी दवरचें. आनी सगळ्या तिच्या पातकांतलें सर्वेस्पराच्या हातांतली थोडी क्यास्त तिणें बगली
आतां नवें जिवीत आराम जालें थंयसर आमी पळयता. इतलें जाल्ल्या मागीर सर्वेस्पर देव म्हणटा इजाया प्रभुच्या पुस्तकांत, एक ताळो बोब मारता अरण्यांत सर्वेस्पराक एक वाट तयार करा, पाड पडलेल्या प्रदेशांत आमकां एक देवाक आमच्या देवाक एक नीट रस्तो आराम करा. बरवसेचे यात्रेक जावन आमी पैण करनासतना केवळ आयकुनचे बरवसेचे यात्रेक मात्र न्ही आमी बगर आमी जिवनचे बरवसेचे यात्रे तुका आमी अरण्यान मात्र आमच्या घरांनी आमच्या जाग्यार आमी वाट करेक्ट तयार करीचे. हर एकलें की मागणें करूंक एक अवकाश आमी करून दिवचे. हर एकलें की बोवार्थांत वाडोवंक एक अवकाश करून दिवचे. तशें करता आसतना आमी रिपेर करयात. आमी हर एकलें प्रिपेर करीचे. कित्याक प्रिपेर करीचे म्हळ्यार रिपेर करूंक आमी प्रिपेर करीचे. आनी कशें प्रिपेर करचें? पयलें जावन आसा प्रिपेर करचें पातकी जिणी बदलची आनी नवी जिणी आपणावची. सांत तोमासान उणेपणाचें जिवीत बदल्लें आनी नवी जिणी आपणायली. आनी तुमकां कळीत आसा सांत तोमास आमच्या ह्या देशाक आयलो, हांगासर सुवार्ता परगट केली आनी हांगा तो न्हू दुसऱ्या संवसाराच्या सबा राष्ट्रांक आमचे याजाक धार्मीक भयण जावन सेवा दिवंक गेले, सुवार्ता परगट करूंक गेले. खंय तो आयलें तें ताचें एक सवालातून आराम जाल्लें जिवीत तें ताणें घट्ट जिखून धरलें आनी ताणें कितें केलें बावार्थ घट केलो. जेजू पासून मरोंक सयत तो तयार जालो, आपलो गांव सोडलो आनी जेजून ताका खंय धाडलें थंय तो येवंक मुखार आयलो. तो बावार्थ मोगाच्यान तें जावन आसा ताचें दृढ बावार्थ. तातूंत आमी उणेंपण आसतना पाटींत रावचें न्ही. हर एक बरें घडल्यार उणें घडल्यार जेजू मुखार आमी येयचे. कित्याक म्हळ्यार तो आमच्या पासून राखून आसता. तातूंत लुकाच्या सुवार्थ्यान 3ऱ्या अध्यायांत 3 आनी 6 वळ थंयसर आमी पळयत आसतना स्थानीक स्नान जातार जुवांव जोर्दान न्हंयच्या भोंवतणी सर प्रदेशांनी भोंवून आसतना लोकांक ताका विचारलें आनी लोकांक ताणें सांगलें कितें म्हळ्यार तुमी पयलें रिपेर करीत जाल्यार कितें करीचें, पातकी जिणी बदलीचे जाल्यार कितें करीचें, तुमी मन बदलीचें पयलें. तुमी डिसिजन खाण घेवचें पयलें म्हजें मन बदलयता, आज तो नवें जिवीत आराम करता, आमी बदलीचें मन बदलीचें. दुसरें जावन आसता स्नान घेवंक जाय. 3रें जावन आसा पातकांचें बोगसाणें जोडीचें म्हळ्यार बरें एक खुमसार जायचें. आमकां आतां बरें नितळें खुमसार जायचें. नितळ खुमसार जावचें म्हळ्यार कितें म्हाकाचें न्हू. नितळ खुमसार जावचें म्हळ्यार आमी वचून तिंच केल्लींत पातकां सांगचें न्ही, बरें करून तयार आमी जावन खुमसार जायचें. 3 संगती तो तांकां सांगता, 3 सांगता. आनी आमी कितें करीचें, वेळ लागीं पावलो, आमची डेट केदाळ येता म्हणून कळीत ना, हर एक घडी म्हणल्या बरी आमी तयार जायचें. तातूंत आनी कितें करीचें, आमी सोम्यांक एक वाट तयार करूंक जाय. आमच्या जिवितांत आमी जेजूक मेळोवंक वेची वाट आमीच तयार करचें. हें संवसारी जिवीत मोगाचें एक पैण आसलें बरी, एक यात्रेक पैण आसलें बरी, एक पिकनीक आसलें बरी. हांगासर आमी केवळ थोडे दिसांच्या पिकनिकाक मात्र आयिल्लो. ते पिकनिकाक जाल्ल्यांत आमी फाटीं वचून आमच्या घरा पावचें. देखून कन्नडांत सांगतात अल्लिदे ನಮ್ಮ ಮನೆ ಇಲ್ಲಿ ಬಂದೆ ಸ್ವಲ್ಪ ದಿನಕ್ಕಾಗಿ ಸುಮ್ಮನೆ. इल्ले थोडे दिसांचे पैण हांगासर फाटीं वता आसतना वेची वाट आमी तयार करची. वेची वाट तयार करची म्हळ्यार कितें, जेजू म्हणटा हांगासर तुमचें दिर्वें पुंजोवन दवरनाकात, बगार थंयसर तुमचें दिर्वें पुंजोवन दवरा, तें शाश्वत. हें शाश्वत न्ही, हें शाश्वत न्ही. हर एक फलकें भरतलें, दोंगर वा पर्वत तगसून हाडटले, वांकडे तिंगटे रस्ते नीट जातले आनी खंयचें पुरा सफाई करूंक आसा हर एक सफाई जातलें. लुकाच्या सुवार्थेंत 3रो अध्याय 10 ते 14 वळ. अशें सगळे मनशाकूड देवाचें तारण देखतलें. तातूंत जेजूक स्वागत करचें कशें, आमच्या उणेपणाच्या अस्काकायच्या बाबार्थांत सांत तोमास आमकां कशें बाबार्थाचें किर्ण जाता, बाबार्थाचें किर्ण लागीं कशें व्हरून आमकां पावयता तें आमी नियाळ करनासतना मोगाचें न्हू. जेजूक स्वागत करचें म्हळ्यार जेजूक आमच्या जिवितांत एक जागो दिवचो. जागो दिवचें, पयलें आराम जावचें, आमी ताका वेळ दिवचें, आमच्या मागण्यांक वेळ दिवचें, पवित्र पुस्तकांतलीं उतरां वाचूंक आमी वेळ दिवचें.
एकामेकाच्या गरजांक मेळोवंक आमकां वावर दिवचे आमी वजें हळू करून आमकां वावराक आमचें वेळ दिवचे तातूंत करून पळय आमचे फिरगजेनी साबार संघटन आसात जावं पुरो विन्संट दी पावलो लिजन ऑफ मेरी ICYM YCS अशें मस्त संघटन स्त्री संघटन अशें मस्त आसात त्या सर संघटना कित्याक म्हण सांगल्यार हें आमी जेजूक मेळोवंक साबार जाणांक आमी तयार करचें जेजू आसा आमच्या मदें तो आसा आनी ताका साक्ष कोण म्हणल्या वेळार ताका पुरो साक्ष हांवें करचें बरें कार्य हांवें आनीक लिवचें एनकरेजमेंट हें पुरो साक्ष देव आमचे मदें आसा तरेपडे पळय आमकां कश्ट आसले वेळार गी आनी मस्त कोणाची गरज आसतना आमकां कोणें एकल्यान फोन केल्लें वा इल्लेशें पयशाचें कुमोक केल्लें त्या वेळार आमी ताका सांगता कितें म्हळ्यार तूं देवा बरीत म्हाका आयलें त्या दीस तूं म्हाका देवा बरीत येवन कुमोक केलें म्हळ्यार बरें काम केल्ल्या वेळार मात्र सांगतात कोणें म्हण आमकां वायट केल्ल्या वेळार तुवें देवा बरीत केलें म्हणून कोणाक सांगिनात न्ही त्या देखून आमी बरें करूंक प्रयत्न करीचे बरें करूंक त्या देखून जेजू आमकां सांगता आमच्या जिवितांत म्हाका इल्लोसो जागो दिया हांव तुमच्या मदीं येवंक आशेता आमी वाचता उगडापणाच्या पुस्तकांत आमी वाचता 3रो अध्याय 20वी वळींत जेजू हर एक दीस म्हणल्या बरी आमच्या काळजाचें दार बडयता आनी तुवें उगडल्यार आनी हांवें उगडल्यार तो आमचे मदें येवन जियेता आमचे मदें तो जेवण करता त्या देखून मगाचें न्हू आमी कितें करीचें जुवां बरी आमी एक उतार सांगिचे जॉन चॅप्टर 3 वर्सेस 30 तो वाडत वसाचे तो वाडत वचूंक जाय हांव ल्हान ल्हान जायत येजे हांव न्हय तो आमचे थंय वाडोवंक वसाचे आमी सोडून ताजे तन सोडून पयस वचना जो ताणें आमचे भितर आमचे मदें वाडोवन येचें तशें वाडोवन येवंक हांवें एक वाट तयार करीची त्या देखून म्हाका आज सांत थॉमस आमकां शिकयता आमच्या सावलांक देव भियेना आमच्या सावलांक देव रागार जायना आमचे उणेपणान जिविताक देव रागार जायना केदारा रागार जायना गे म्हळ्यार आमी आमचें उणेपणाचें जिवीत ताच्या मुखार आमी हाडिचें आमचें अस्खत काय ताच्या मुखार हाडिचें आमची पातकां आमी कुमसारांत वळखून घेवचे थंयसर आमी गेल्ल्या वेळार देव आमकां कुमोक करता नवी जिणी आराम करून तर त्याच देवा मुखार म्हाका ह्या पवित्र सक्रामेंतांत उंड्या रुपार आमचे मदें हजार जावंचे जेजूक आमचें तें गयेल्लें काळीज गयेल्लो भवार्थ ह्या बरवसाच्या यात्रेक जावन आसतले आमी गयेल्लें आमचें जिवीत ताच्या मुखार आमी उगड धरया वॉट इज कन्सिल्ड कॅनॉट बी हील्ड कितें आमी दांकून दवरलां तें गूण करूंक जायना कितें आमी उगड दवरलां तें गूण करूंक जाता त्या देखून आमी कितें करया आज आमचें गयेल्लें काळीज त्या गयेल्ल्या हाताक काळजाक आमी समर्पण दिवया आनी नवें जिवीत बरवसो आमचो करून घेवया येया ह्या आराधनाच्या गितां मारिफात जेजूक आमचे मदें स्वागत करया थोडोसो वेळ ताच्या लागीं आमचें काळीज उगण उलोवंक एक प्रयत्न आमी करया Raula Snaya Bapa Chakara Some Ubantale Kalsa Amchi Gayana Swati Sacramenta Swati Sacramenta Swati Sacramenta Amka Basara
देव सकासा आमची दुःखा पुसता तुझे सशिंदावून येता आमची खंबेसारान सांगता स्वाती सक्रामेंता स्वाती सक्रामेंता स्वाती सक्रामेंता हातोस आमचो विशे वादाळामोलोची सोथे उसा मोल्डोरिया पोय करता तुझे सोम्या पाचे रवता स्वाती सक्रामेंता स्वाती सक्रामेंता स्वाती सक्रामेंता देखो रोड्याचे पोटभावात्या दिसचे मोका मळदेवाचे फांकर किंतुच्या सारख्याचे आमची जिणी संतोषाचे स्वाती सक्रामेंता स्वाती सक्रामेंता स्वादिक सक्रामेंता खलत्या ह्या बिडारा रावलाय तूं ये म्हज्या रसनारा बापाच्या कुवारा समेस्त आमी आमचे उबारून ताळे काळजां मना आमी भेटयता हें गायन आमचे जिविताचें हें गायन आमचे उणेपणाचें हें गायन आमचें गायल्ल्या काळजाचें हें गायन आमचें गायल्ल्या बावार्थाचें हें गायन आमचें अस्कत गायचें पिडेचें उणेपणाचें कंती बेजारायचें तूं स्विकार करताय सुटका सर्वण आमकां दिताय म्हणलो बोवार्थ आमकां आसा स्वादीक सक्रामेंता खलत्या ह्या बिडारा रावलाय ते आमचे मुखार ह्या उंड्या रुपार बापाच्या एकल्यास कुबारा आमचे थाळे उबारता आमचे काळीज आमी उगडता तुजेरच आमचो परवसो आमी दवरता स्वादीक सक्रामेंता स्वाती सक्रामेंता खलत्या
ह्या बिडारा Katya ya bidara रवलाई येरसणारा Raula Iresnara बापाच्या कुवारा Bapa Chakuvara Somes Ubandane Karsa Amchi Bedta Gayana Swadi Sacramenta Swadi Sacramenta सकास आमची दोळ्या मेदंक्या काळीज आमी उगड्या ह्या पैणांत मोगाच्या भवननी बिणीनो मस्तपटी आमी तोमासा बरी आदाडला पडल्या ओटोंक जायनासतना मस्त आमी कश्टाल्या जावंक पुरो आमचें बिझनेस लॉस जाला जावंक पुरो आमी हाती घेतलें काम कितलें मागणें केल्यार मुखार वेतत ना आमी चिंतलें जावं ना आणखी कोर्टांत केसी आसात आमच्या कुटुंबांत आशिल्ल्या भुरग्यांक बरी सैरीक मेळूना रीण फारीक जावंकूच ना भलायकी बिगडली बरी जावंकूच ना तुज्या काळजांत जें कितें घडटा खंयच्या संदर्भार तुका भावार्थ उणो जाल्लो आसा बरवसो सांडला हांवें म्हणलें बोगला तुका तें घडितां समर्पण दी सांत तोमासान आपलें गयेल्लें काळीज जेजूच्या गयेल्ल्या काळजांत बोटांत आनी कडवळेंत दवरलें आनी ताका संपूर्ण बरवसो जेजू दिता भावार्थ देणें जावन ताका फावो करता आनी त्या भावार्था पासून जी येता त्या भावार्थाक साक्ष दिता आनी त्या भावार्था पासून तो मरता आनी मार्तीर जाता कोणाक आमी चिंतना मोतीक आयिल्ल्या वेळार आमकां मोतीक येता आसलें दुबावी म्हूण येतालें तो एक भावार्थाक एक साक्ष जाता मनीस पळयता आसतना दुबावी म्हूण पळयता देव दुबावी म्हूण पळयना बगार भावार्थाचें हातेर जावन पळयता दॅट इज द डिफरन्स बिटवीन यू अँड आवर गॉड मगाच्या भवानी भयणी तुज्या अस्खतकायाच्या जिवितांत उणेपणाच्या जिवितांत तुजें काळीज उगडण देवा लागीं माग स्टार्ट प्रेइंग स्टॉप वरींग स्वादीक सक्रामेंता खलत्या ह्या बिडारा रावलो येरसणारा बापाच्या ह्या कुवारा स्वादीक सक्रामेंता Swati Sacramenta आमचे काळीज उगड आमच्या देवा लागीं उलया Katya ya bidara Raula Iresnara Bapa Chakuvara Somes Ubandane Karsa Amchi Bedta
Narayana Swati Sacramenta Swati Sacramenta. दोन्ही हात आमचे एक घडी वयर उबारया. आमी केदाळा आमचे अस्कात काय आमकां असाध्य म्हणशें भोगलें घडिता. जेजू मुखार आमी उबारल्या वेळार तो आमकां हर एकलें की समजून घेता. म्हजे देवा तूं सर बरो रचणार तो म्हजो धनी खरो. सगळ्या काळजान मोग तुजो करता. हांवें सदांच तुजो मोग करूंक शिकय म्हाका. हांवें मागल्लें मेळनातल्या वेळारी मोग करूंक शिकय. मागल्लें मेळिल्ल्या वेळारी मोग करूंक शिकय. हांगा इल्लें म्हाका मेळनातल्या वेळारी मोग करूंक शिकय. भलायकी बरी जायनातल्या वेळारी दीस आनी दीस समस्या चडल्या वेळारी तुजे रस बरोवसो बोवाड दवरूंक म्हाका शिकय. म्हजे देवा तूं सर बरो रचणार म्हजो धनी खरो. तूं सगळे काळजान मोग तुजो करता. हांवें सदांच तुजो मोग करूं म्हाका फावो कर. म्हजे देवा तुजें लागता. काळीज म्हजें तुका दिता. म्हजें काळीज तुका दिता. Mucha dea tos boro resta moso dari koro sebra kalsa moga tuzo have sada karo pao moga deva tuja काळीज मोचे तुका दिता. काळीज म्हजें तुका दिता. काळीज मोचे तुका दिता स्वामी. तुका दिता. जेजू तूं म्हजो कितलो मोग करताय. म्हाका रचलोय तुवें. हर एक दीस म्हणले वरी म्हाका पोसलोय तुवें. कितें गरज आसा हर एक म्हाका दिलय. हर एक म्हजो अपराध तुवें सोसून वेलय. म्हज्या अपराधाक म्हाका तुवें शिक्षा दिवनय शिक्षा लावनय. मागार म्हजो मोग केलय. येमकोणांतलो हे दड पर्यंत तुवें राखलय. आनी मुखार हे म्हाका राखताय म्हणलो बरोवसो आसा समिया. त्या देखून हांव तुजेर बरोवसो दवरतां. कितलो मोग म्हजो केलय समिया तुका अर्गा. Kitlo mogo moso teloi maka rosloi maka posloi hare moso aprad sosloi yen gondaklo yen gondaklo. मोगाळ देवा मोगाळ देवा तुझ्या लागता. काळीज म्हजें तुका दिता. काळीज
काळीस मोचे तुका दिता काळीज म्हजे तुका दिता सोम्या काळीस मोचे तुका दिता जेजू तू म्हजे पासून कुर्सार मेलय तुज्या रक्तान तुज्या मासान म्हाका तूं पोसताय हर एक दिसा हांवें येवकरिस्तांत मिसाच्या बलिदानांत भाग घेतल्या वेळार तूं म्हाका तुज्या कुडी रक्ताच्या जेवणान दोसकाय दिताय तुजे कूड रगत सेवल्ले आमी बचावी जोडल्या तुजे कूड रगत सेवल्ले आमकां भलायकी मेळ्ळा समाधान शांती मेळ्ळा मात्र न्ही आमची कूड तुजें तेंपल तुवें करून घेतलंय तुजें बिडार तुवें करून घेतलंय तर सोम्या तूं केवल आतां ह्या आल्तारीर उंड्या रुपार मात्र हजर नाय म्हज्या काळजांत ती हजर असे म्हणलो बाबार्थ आसा हर एक घडी म्हणले बरें तूं आमच्या सांगाता चलतय आमच्या सांगाता भोंवताय आमचे हर एक बोगणां दूख खंत बेजाराय तूं समजून घेताय सोम्या आमचे अस्खत काय तूं समजून घेताय आमचे उणेपणांत धैर्य तूं दिताय म्हाका पोसताय व्हडा मोगान म्हज्या खातीर खुर्सार मेलोय सोम्या सर्गा दायजी तूं म्हाका केलाय तर सोम्या हांव तुजो मोग करता तुज्या रक्तान तुज्या मासान म्हाका पोसलाय सोम्या तुका अर्गा तुझ्या रक्तान तुझ्या मासान म्हाका पोसलाय व्हडा मोगान मुची खातीर कुर्सार मेलोय सर्गाची म्हाका केलो मोगा देवा तुझ्या काळीस मोचे तुका दिता काळीस मोचे तुका दिता मोगाळ देवा तुज्या मोगाक हांव अर्गां दितां मोगाळ देवा तुवें आज पर्यंत मोगान म्हाका सांबाळ्ळाय इस्रायेलाक राखसो देव निदाना वा जेमेना तो आमकां राखता मात्र न्ही देवा तुवें आमकां राखलय तो जावन आसा तुजो अपरिमीत मोग तुवें म्हजे पासून जेजू हर एकी सोंसलाय रक्ता घाम कांट्याचे मुकुट तुवें सोंसलाय खुर्साचो भार उक्ते घाई रक्त झरी हर एकी जावन आसलें म्हज्या पासून आज म्हाका एक बाबार्थ आसा म्हजो गायिल्लो भावार्थ म्हजो गायिल्लें काळीज उणेपणाचें जिवीत तुज्या त्या गायिल्ल्या हातांत दवरल्या वेळार जेजू म्हजे घाई गूण कर म्हजो भावार्थ घट कर ह्या सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजेरच नदर दवर मुखार वचून कुरपा दी सोम्या म्हजे लागीं उलय रक्ताचे घाम रक्ता घाम कोट्या मार कांट्या मोगो
kulsa ukti gai rekta sei dekta zaina सोम्या आमी कितले बडी सुकून पडल्या री आमी पातकान बुडुल्ल्या वेळारी तुमी आमकां केदाळय तुमी पातकी म्हूण आमकां आपोवनाय आमकां आमच्या नांवान तुवें मोगान आपयलय तुजे मुखार आमी आयिल्ल्या वेळार आमी तुजीं भुरगीं तुजे मोगाचीं म्हणलो बोवार्थ आमकां आसा सोम्या आज आमचें उणेंपण तुज्या मुखार उगड आमकां भलायकेचें देणें आमी मागून उणेंपण सगळें तुज्या हातांत अर्पून नवी जिणी समर्पून आरंभ करूंक तुज्या सारके आनी स्वरुपाचे जावं रसल्या बरीत आमी जियों म्हजें काळीज म्हजें राग म्हजें मोसोर हागें द्वेश बोगसण दिवंक पाटी सरचें चिंता मागणें करूंक आसचें अडकळ देवाचें उतार वाचून नियाळ करूंक घेवचें हर एक अडकळ मिसाच्या बलिदानाक वा हेर मागण्यांक वचून वता आसतना येवचें हर एक अडकळ तुका समर्पण दिता तुजेरच बोवार्थ दवरून जियोंक येवचें हर एक अडकळ ह्या वेळार हांव समर्पण दिता सोम्या समेस्त मनीस तुजीं भुरगीं जाल्ल्या बरयत म्हाकाय तुजे मोगाचो भुरगो जावन स्विकार कर सोम्या आमी मागता Somis munis deva burgi tuja sarkya surpa echi moche boris सर्वां देखता राग मोत्सव हगे सोडता मोगाडेवा तुझ्या लागता मोचे तुका दिता काळीस मोचे तुका दिता सोम्याक आमी अर्गां दिवया सोम्यान आमच्या जिवितांत आशिर्वादां वचचो वेळ आमची हर एकल्याची मागणी आयकून ते सवा आंगवणी आयकून आमकां आशिर्वादां वचचो वेळ ह्या पूण शेतांत आमी सकाळींतोन बसून आतां पर्यंत सोम्याचें उतार आयकलें नियाळ्ळें स्तुती आराधन केलें आनी देवाचें उतार आमी आयकत आसतना जेजू आमच्या लागीं उलयलो आनी तें उतार उलयलो जेजू आज उंड्या रुपार आमचे मदें हजर आसतना दोळे दांकया दोनी हात आमच्या वयर उबारया आनी व्हडा तळ्यान सोम्याक आमी स्तुती करया हालेलुया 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 हालेलुया
Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. मोगाच्यान आमचो देव आमची मागणी आयकता. हर एक आमच्या गरजांक तो पावता मात्र न्ही तो पावला. त्याच बाबतींत आज आमी ताच्या मुखार आयल्या. आज तुमी हांगा येता आसतना कितें म्हणे विशेष त्या सांवादोर मागणें करून आयल्यात जाल्यार ह्या नोवेनांक ह्या आराधनांक तुमी येता आसतना एक ते सांव मतीन दवरून आयल्यात जाल्यार ते करून उबे रावा. तुमचे पासून आमी ह्या आराधना वेळार विशेष मागणें करता. जावंक पुरो भलायकी बिगडला बरी भलायकी मेळोवन दी. असमाधान आसा कुटुंबांत समाधान मेळोवन दी. आनी कितें गरजां आसात तुमची आज विशेष गरजां घेवन हांगासर आयल्यात जेजूक समर्पण दिया. तुमचें गायिल्लें काळीज जेजूच्या त्या गायिल्ल्या हातांत दवरा आनी मागा. एक उडास दवरा. जेजू लागीं आयिल्ल्या कोणायकी रिते हातांत खाली हातांत तो पाटींत धाडना. कित्याक म्हळ्यार जेजू हर एकल्याचोय मोग करता. तुजोय मोग करता, म्हजोय मोग करता. त्या जेजूच्या हातांत हर एक आमचें गायी समर्पण दिवया. आज तुमी कितें परत त्या सावांक घेवन हांगासर आयल्यात, कितें परत दूख खंत बेजाराक घेवन आयल्यात, हर एक समर्पण दिया. दोळे धांकया, दोनी हात एक पटी वयर उबारया. जेजू लागीं सांगा, जेजू हें म्हजें आंगण, ही म्हजी खंत, ही म्हजी बेजाराय, हें म्हजें तेसांव आज रितेरे वेळार मागणें करीचें म्हणून सांव आयलां. सर समर्पण दिया. जेजू बरो गवळी आमची मागणी आयकता. निराशे करना आमकां, भावार्थान भरता, परवसो आमकां दिता. आमची मागणी तो आयकता. त्याच भावार्थांत आमचे काळीज आमी उगाण ताजे लागीं थोडोसो वेळ सांगया. तुमचे पासून एक ल्हानशें मागणें मोगाच्या भावन आनी भयणीनो. सुमे जेजू आज हांगासर आमचे भाव आनी भयणी आयल्यात. तुजे भुरगीं हांगासर मुखार रावल्यात. हात उबारून आपल्या काळजाचें दूख उणेपणाचें जिवीत तांणी आज हांगासर कलमडी येता आसतना वेळांगणी मायेच्या पोन शेतांत येवन मागणें करता आसतना त्या सावांक घेवन आयल्यात. तूं तांकां निराश करनय, रिते हातान पाटें धाडनय म्हणलें बावडटान तीं आयल्यात. आज ह्या सर तुज्या भुरग्यांची त्या सावां आंगण्यो जें कितें खंत बेजाराय आसा हर एक आमी समर्पण दिता. ह्या सर तांच्या दुखांत खंती बेजारायन सांगता राव सोम्या तांकां कुरपा दी. तांच्या लागीं उलय ह्या घडये. सोम्या तुजें एकच उतार परत तांकां भलायकी दिवं, एकच उतार परत तांकां समाधान दिवं. तांच्या तुजें आशिर्वादां वत म्हण हांव मागता. आमेन. सांगाता म्हणया आमेन. Amen. सांगाता म्हणया आमेन. Amen. आमेन. Amen. आमेन. Amen. देकर बसा. मगाच्यान तुमच्या मदें कोणी तरी आज हांगासर येता आसतना तुमच्या भुरग्यां पासून मागणें करूंक आयल्यार देकर उबे रावा. तुमच्या भुरग्यांक समर्पण दिवन मागणें करीचें. कितें एक गरज आसा भुरग्यांच्या जिवितांत कितें एक घडलां तें तांकां सुटका मेळाचें, वा तांची जिणी सारकी जायचे, वा तांकां एक बरी सैरीक मेळाचें, तांकां एक सारक्या वाट्यार वचाचें. भुरग्यांची परिक्षा लागीं येयली, तांच्या जिवितांत कितें कितें ताणें सोडिचें, वायट सवय सोडिचें, बरी जिणी आराम करीचें. तुमच्या भुरग्यां पासून मागणें करूंक आयल्यार तुमचीं भुरगीं ल्हान मात्र न्ही, व्हड भुरगीं परगांवांत हेर गांवांत वावर करनासात, दुसऱ्या जाग्यार शिकून आसात, त्या भुरग्यां पासून एक हात वयर उबारा. त्या भुरग्याचें नांव उडासा काडा, मती काडा. आनी आज हांगासर वेळांगणी मायेच्या पुणशेतान आमी आसांव. माय आमा पासून विनंती करता जेजू लागीं आज आमी आमचे एक हात वयर उबारन, काळजाचेर एक हात दवरन जेजू लागीं आमच्या भुरग्यां पासून आमी मागणें करनासतना तुमच्या त्या भुरग्याचें नांव काण जेजू कडेन सांगा. जेजू ह्या भुरग्याक ही गरज आसा, असलें अस्कतकाय आसा, असलें उणेंपण आसा त्या भुरग्याक तुजें आशिर्वाद दी म्हूण सांगून मागा, मौनपणी मागया. हांव तुमचे पासून एक ल्हानशें मागणें म्हणटा. तुमच्या काळीज उगाडा. एक हात तुमी वयर उबारला जेजूक त्या भुरग्याक समर्पण दिवन तुमच्या भुरग्यांक समर्पण दिवन आतां मागा. ह्या वेळार मागा. जें कितें गरज आसा तुमकां आवय बापायक कळीत आसा, मागा तांच्या पासून. तांकां सुटका जाय गी, मागा तांच्या पासून. जाणवायचें देणें जाय गी, मागा तांच्या पासून. जेजू म्हणटा मागा, मागा तुमी. काळीज उगाड मागा देवा लागीं. सो मी आज हांगासर एक हात वयर उबारन आनी एक हात काळजाचेर दवरन मागणें करन आसा तुजीं भुरगीं. तांच्या खाजरी जिवितांत तुवें तांकां भुरग्यांचें देणें फावो केलें, तांकां वर्तें बेसांव तुवें दिलें, दादोसकाय समाधान तुवें दिलें. जेजू दीस गेल्ले बरी भुरगीं वाट चुकला जावंक पुरो, अवघड अनावता वळख जावन पिडेस्ताला जावंक पुरो, अस्कातकायन बोरला जावंक पुरो, वा हेर गांवांत परगांवांत वावर करनासतना जावंक पुरो. त्या भुरग्यांक कितें एक गरज आसा, आवय बापायक तुवें विशेश तें बेसांव दिलें. तांच्या गरजां पासून मागणें केल्ल्या वेळार तें मागणें तो आयकात हे सुम्या.
आज ह्या सर भुरग्यांक तुज्या पांय तळा समर्पण दिता तांकां जाय आसले सकत तूं फावो कर कृपा दोन दी तांणी मागिल्लें हर एके तांकां फावो कर तांच्या भुरग्यांचेर ती आसतल्या जाग्यार ती खंयच्या गांवांत खंयच्या जाग्यार ते आसात त्याच जाग्यार तांकां ह्या वेळार बेसांव दी सोम्या ते बेसांवांचे अनुभव तांच्या सगळ्या कुटुंबा जिवितांत तांणी अनुभव करचे बरी जावन दी तांकां बेसांव वच सोम्या कृपेचें बेसांव समाधानाचें बेसांव धैर्याचें बेसांव सुटकेचें बेसांव आशिर्वादाचें बेसांव सर्ग उगण तांचे देवे म्हूण हांव मागता आमेन सगळ्यां म्हणी आमेन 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 आमेन. सोम्याक आमी अर्गां दिवया आमची मागणी जेजू आयकून आसा कृपेचो सागोर तो आमच्या हर एकल्याची मागणी आयकता कृपा तो आमकां दिता आशिर्वाद दिता त्या सोम्या मुखार सगळे मेघपडे दिमी गेल्या जेजू बरो गवळी खंयच म्हाका उडयना आज आमी घरा वता आसतना त्या बऱ्या गवळ्याक आमच्या संगता आमच्या घरा आपणून या जेजू आमच्या संगता रावू आमच्या जिवितांत रावू आमच्या हर एका उणेपणांत रावू भलायकी बिगडल्या वेळार राव आमच्या मदें तुमी थोडी तुमची भलायकी बिगडला जावंक पुरो भलायकीची देणी मेळोवन म्हणून मागता जावंक पुरो आज विशेष तरान तुमच्या पासून आमी मागणें करता जेजू आमकां हर एकल्यांकी आशिर्वाद दिवंक वेता आसतना आज हें मागणें भलायकीचें ही आराधन भलायकीचें हें तुमकां आज जेजून दिवचें आशिर्वाद भलायकीचें आशिर्वाद तुमकां आसलेली पिडा गुण करचें आशिर्वाद धैर्यान भरचें आशिर्वाद समाधानान भरचें आशिर्वाद स्वीकार करूं तयार जावया येद्या वडा सक्रामेंता उंड्या रुपार तूं आमचे मदें हजर आसाय आमच्या हर एकल्यांचेर तुजे आशिर्वाद आमी मागता आमच्या कुटुंबांचेर घराण्यांचेर आमी हाती घेवच्या हर एका कामांचेर वावराचेर हर एकाचेर तुजे आशिर्वाद येवं दी येद्या वडा सक्रामेंता Sacramenta, Sesta Nama Karunya Puvilyata Rupa Mutla Navya Riti Adanya Salvo Baba Tachi Bodhimya Sasima Tashin Buddha Ulasani Stuti Sa Potri Mahima Sasna Sasna Ekastalya Hasita Tukado Spirita Sabasami Navarta प्रार्थुया हे देवा विची सक्रामेंता काल तुझ्या कश्टांचो उगडास तुवें आमकां सोडलाय तुझ्या सोरवणेचो फळ सदांच आमचे ते आमी बगे सरको तुझ्या कुडीच्या आनी पवित्र रक्ताच्या मिस्तेर आमी मान करूं आमकां फावो कर जो जियेत आनी रस करताय ससनाच्या ससना Amen.
मिसाच्या बलिदानाची तेसावां ह्या पडी आसात. देवान केल्ल्या सर्व उपकारांक अर्गां जावन मिसाचें बलिदान भेटयता. हेराल्ड लुवीस आनी कुटुंब बँगलोर, एलेन फेर्नांडीस मँगलोर, सेड्रिक मतायस सिर्वा, मायरन लुवीस बारकोर, एडवर्ड सॅमसन रीटा डिसोजा पेरमन्नूरू, जॉन डिसोजा बसरूर, एनेट हेल्सीडा डिसोजा बँगलोर, ग्लेविन सुप्रीता डेसा मणिपाल, पाउल डिमेलो पियूस नगर, रायन आनी प्रिन्सिटा मिनेझस उडपी, वॉल्टर मोनिस बँगलोर, दिनेश डिसिल्वा आनी कुटुंब कुवेट, नेविल दांती आनी कुटुंब निड्डोडी, संदीप तावरो आनी कुटुंब पुत्तूर, रायन आनी प्रिन्सिटा मिनेझस उडपी, मेटिल्डा डिसोजा ब्रह्मवर, राजेश मेटिल्डा फेर्नांडीस उद्यावर. तशेंच फ्लेवन जॉर्डन मस्करेनस काडपा, सॅमसन डिसोजा पेरमन्नूरू बरें काम मेळोवंक, पॅट्रिक मोंतेरो कालमाडी, लीना डिसिल्वा हांच्या तेसावां खातीर, मॅक्सिम वाज हाच्या आत्म्या खातीर मीस दिता. वोल्ला डायस बांदूर, रोसी कोर्डा हाच्या आत्म्या खातीर मीस दिता. रेमंड मोंतेरो आनी कुटुंब उडपी, जोझेफ मेनेझस हाच्या आत्म्या खातीर मीस दिता. मेरी मतायस उद्यावर, घरच्या आल्मांवा खातीर मीस दिता. जसिंता क्रास्ता उडपी, डेनिस रॉड्रिगस हाच्या आत्म्या खातीर मीस दिता. मेटिल्डा रॉड्रिगस, मार्टिन डिसोजा हाच्या आत्म्या खातीर मीस दिता. रिटा डिसोजा तोट्टम, तशेंच मोरियान वाज हाच्या आत्म्या खातीर मीस दिता. ग्रेटा मतायस उडपी. पहिल्या बरी भेटूंक तेंपलांत तुज्या बाप्पा दरबारांच्या, ल्हाना बावणा संगी पणेतां तुका रायास संवसाराच्या. केदो बोरतो तुजो वैभव, बैठा तुका हर एकची, वागणता महिमा सूर्य सुंदरेम दोंगो, तो मोल करते साको. आयल्या बरी भेटूंक तेंपलांत तुज्या बाप्पा दरबारांच्या, ल्हाना बावणा संगी पणेतां तुका रायास संवसाराच्या. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्मेचे नांवे आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्मेचो एकवट तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. जेजू क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या भावन आनी भयणीनो, आज आमी आमच्या अंतस्करणांची जडती करूंक आमकां एक आपोणें आसा. आमी केल्ले अपराध उणेपण आमी वळखून घेवना जाल्यार, आमकां देवान बक्षिल्यारी आमी एकामेका बक्षोना जाल्यार, ते सुखी आमकां परत आनी परत मोती घेतात. तसलींत घडीत आज आमी वंजेलांत आयकता. आनी आज आमकां एक आपोणें आसा, नवें जिवीत आराम करचें म्हळ्यार आमचें पातकां देवा मुखार वळखून घेवचीं. देव आमकां बक्षिता आनी आमी कोणाक सूख केला, कोणें आमकां बक्षूंक जाय, आमी कोणाक बक्षूंक जाय, एकामेका बक्षाणेचें जिणी जियोवचें. आनी देवा मुखार आयिल्ल्या वेळार आमी निर्दोशी जावन जियोंक एक प्रयत्न करचें. त्या देखून आमकां आज एक आपोणें आसा, बरें नितळ कुमसार जावचें, नवें जिविताक वाट आमी सोदून काडची. त्या देखून आमी मस्तपटी एकामेका बक्षूंक, राग मोसोर हागे सोडूंक आमी फाटीं सरल्या जाल्यार, एकामेकाचे सुखी अपराधे बक्षण आसतना आमी जियल्या जाल्यार, आमच्या भाव भयणीतून देवातून आतां आमी बक्षाणें मागया आनी सांगाता म्हणया, हांव पातकी सर पदवीधरा देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता. मनांत चिंतून तोंडांत विचारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध,
हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासून भगेवन सदां संस्कार मोरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनादिगरात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां बगसूं आमकां सस्नांच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकूळट कर ख्रिस्ता काकूळट कर ख्रिस्ता काकूळट कर सोमिया काकूळट कर सोमिया काकूळट कर. प्रार्थुया. देवा तुजेर पातयेताल्यांक तूं सांबाळताय. तुजे विणेक कितेंच पवित्र न्हय कित्याक स मोल ना. अदीक अदीक तुजी काकूळट आमकां दाखय आनी आतां तावन आमचें काळीज सदां काल बळटल्या देण्यांचेर दवरूंक सरतल्या वस्तूंचो ह्या जिवितान फावो तो उपयोग करूंक तूंच आमकां वाट दाखय आनी तेच वाटेन आमकां चलोवन व्हर. हे आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेत आनी राजवट चलयता सस्नांच्या सस्ना. आमेन. लेविताच्या पुस्तकांतलें वाचप. सर्वेस्परान सिनाय पर्वताचेर मोइजे कडेन उलोवन म्हळें, तुमी 7 हप्त्यांची वर्सां मेजूंक जाय. 7 फावटी 7 वर्सां म्हणजे 7 हप्त्यांच्या वर्सांचो काळ 49 वर्सां. 7व्या म्हयन्याच्या 10व्या दिसा तुमी कोंब पुंकूंक जाय. प्रार्थनेच्या दिसा तुमी सगळ्या देशांत कोंब पुंकूंक जाय. हें 50वें वर्स तुमी पवित्र म्हण परगट करूंक जाय आनी देशांतल्या सर्वेशांक सुडका पासारूंक जाय. वो तुमकां एक जुबलेव जावंक जाय. तुमचे पैकी हर एकल्यान आपल्या मलगड्या घरा पाटी येवचें. हर एकल्यान आपल्याच कुटुंबाक 50वें वर्स तुमकां जुबलेवाचें वर्स जावंक जाय. तुमी वमचें न्हय. जमा करण्यांतलें धनियाचें पीक लुवचें न्हय. बेंडणी करण्यांतल्या दाकामुळ्यांतलो दाको जमा करचो न्हय. जुबलेव तुमी पवित्र म्हण लेखचो आनी जें कितें शेतांत मेळटा तें तुमी खावचें. ह्या जुबलेवाच्या वर्सा तुमचे पैकी हर एकल्यान आपल्या मलगड्या घराक पाटी येवंक जाय. तुमी तुमच्या पेल्याकडचें कितेंय मोला घेतना वा ताका कितेंय विकतना ताका कसलोच अन्याय करचो न्हय. तुमच्या पेल्याकडचें कितेंय मोलाक घेतना आदल्या जुबलेच्या उपरांत संपलेलीं वर्सां लेखाक धरूंक जाय. फसलेच्या वर्साचे संख्ये प्रमाणे मोल बांदूंक जाय. जितलीं चड वर्सां तितलें मोल चड करचें आनी जितलीं उणी वर्सां तितलें मोल उणें करचें. कित्याक निर्दिश्ट संख्येचो पिकावळी तो तुमकां विकता. तुमचे पैकी कोणूच आपल्या पेल्याक अन्याय करिना जावं. बगार तुमच्या देवाक भियोवन चलूं
हांव तो सर्वेस्पर तुमचो देव. देवाचें उतर हें देवाची ओडकार. तुझी परसा तुका हरसूं देवा, सर परसा तुका हरसूं. तुझी परसा तुका हरसूं देवा, सर परसा तुका हरसूं. जो तूं कृपाळ देवा आणि तुजो आशीर्वाद आमचेर पडूं. तुझ्या परसळीक मुखामळाची दिश्ट आमचेर फांकूं. हे वरवीं आख्या संवसाराक तुजी खुशी कळी सा. सौराष्ट्रां तुजी चडवण वळखून घे. तुजी परसा तुका हरसूं देवा, सर परसा तुका हरसूं. देवा सर्व जनांगा तुका वाखण. सर्व राष्ट्रां तुजी स्तुती करूं. तूं तांची राजवडकी न्यायनिती प्रमाणे करताय. देसां बासांच्या लोकांक शाबितायेन चलयता. तुजी परसा तुका हरसूं देवा, सर परसा तुका हरसूं. तुझी परसा तुका हरसूं देवा, सर परसा तुका हरसूं. उभी रावया आणि मिस्टर सवुदकर आम्ही गायन करूया. Alleluia, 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 Alleluia. नीती पासूक दोगदणी भोगताली कितली बाकी. सर्गीचे राज तांचे. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पोर तुमच्या सोवे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका येसुम्या. त्यावेळी जेजूची कीर्त हेरोदू उपारायाच्या कानान पडली. तो आपल्या कारभारा लागीं म्हणालो, वस्तांदा तर जुवांत जायजे. तो मेल्ल्यांतलो जुवान जाला. देखून ताचे थंय असारियां करच्यो हो पदव्योय जिवो जाल्यात. हेरोदीन आपल्या भावा फिलिपाच्या बायले हेरोदियासाक लागून जुवांक कैद करून बंदन घाल्लो. कारण तुवें तिका दवरून घेवचें सारकें न्ही म्हूण जुवावन ताका सांगलें. हेरोदू ताका जुवेशी मारूंक सोदतालो. पूण लोक जुवांक एक प्रवादी म्हूण मानतालो जाल्ल्यान तांकां तो भियेतालो. उपरांत हेरोदीच्या जल्मा दिसा हेरोदियासाची धूव सैरा मुखार येवन नासली. हेरोदू इतलो खुशी जालो की आपणा लागीं विचारलेलें कितेंय जावन आपूण तिका दिता म्हूण सोपूत घालून सांगी लागलो. पूण ती आपल्या आवयच्या शिकोवणेन अशें म्हणाली, स्नान जाता जुवांचें शीस एका तापकान घाल म्हाका हांगासर हांडी. हें आयकून रायक तिश्ट जालो. पूण आपणें घाल्ल्या सोपुताक लागून आनी जेवणाक बसलेल्या सैरा दैऱ्यांच्या मुखार दाक्षिणे पडून तिणें मागिल्लें दिजय म्हणून ताणें फरमायलें. आनी जणदण बंद येत आसल्या जुवांचें सीस कापयलें.
आनी ते एक थपकान घालून सलयेक हाडून दिलें. तिणें तें आपल्या आवयक व्हरून दिलें. उपरांत जुवांवच्या सिसांनी वचून ताची कूड मातयेक पायली आनी येवन जेजूक ती खबर दिली. देवाचे उतर हे वखणी तुका क्रिस्ता. कितें देव आमी तुका सवण आमची काणी मोगाळ बापा. सवण आमची काणी तुझ्या पातकी भुरग्यांत मोग तुजो अधी मोगाळ बापा. मोग तुजो अधी बापा. आमचे मोडलें कितें बापा जावन आसा तें तुजें. देखून जेजूक आमी ओपून दिता आसा आमची काणी. जावन आमची काणी. म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदारा देव बापाक मानतात असलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनातून आनी महिनेक आमच्या नेत्या पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर्त मानून घेऊ. सर्वेस्परा तुज्या उदारपणान आमकां दिलाय ती देणी आमी तुका ओमता. ती तूं दयेन मानून घे. ह्या बलिदाना वरवीं आमकां ह्या संवसारांत पवित्र कर आनी सस्नांच्या सुखांक पावय. ही आमी मागता आमच्या सुम्या जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. अशें आमी करूं फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदार आनी सस्नांच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व तई जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताची मरण समरमता. जिव्या भावार्थान ताचे पुनर्जिवंतपण परगडटा. तीर बरवशान ताचे महिमेवंत येण्याक अत्रेकता. देखून आतां देवदूतांनी भोगतां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. Povit, povit, povit darbaransो सर्वेस्पर्तो सगणिसो सारबोरला तुझ्या वैभवा. सगी तुकाचे सगी तुकाचे सगी तुका जय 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 सगी तुकाचे. सर्वेस्पराचे नावे एका ताकाचे सर्गी तुका जय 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 सर्गी तुका जय.
बापा खरंच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पणची. तेच परी जेवण दितास ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी ससणी कराराचें हें रगत, पातकांचें बोगसाणें मेलच्याक तुमचें बसोत आनी समेस्त मनशां बसोत तें वारवतलें, ही म्हज्या उगडासाक करात. बाबार तसो गोट परगटुया. सौम्या जेसू आमी होवून डोकाता आनी हें कालसींतले पियेता, तितले पावटी तूं वैभवान येवसर आमी तुजें मरण परगटा. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सरवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, अख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुज्या पवित्र सभेचो उडासकार लियो आमच्या भगवान बापा, जेराल्ड आयझक आमच्या गोळीक बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जिवानपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भाव भयणीची काकुलकार तांकां आनी तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. ओंकार मोरये देवाच्या माये संगती आनी ती सोपती भगेवन जुजे भगेवन धर्मदुता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सष्णाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सरपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सर्वंदराची आज्ञा मनान दवरून ताणें शिकयला तें प्रार्थना दीर्घ घेवन म्हणुया. आमचे बापा श्रींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुझी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां तळ्यान पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्थकाय आमकां दी. सर्गीचें भाग आनी आमच्या सर्वणदारा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशान अत्रेकतलें आमकां तुजे उदरका कुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय. तुझ्या स्वर्गी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना
सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतां मुळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बोवार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तूं जी येताय आनी रसभर चलयताय सस्नांच्या सस्नाक आमेन. सोम्यांची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसो तुमचे सवे असो. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शिळे संसाराचे पाप करतले आमची कागद कर. देवाची शिळी संसाराचे पाप करतले आमची काकूच कर. देवाची शिळी संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. पळय मगच्यानो ही देवाची शेळी संसाराची पाप काडटा ती शेळेच्या जेवणाक आपयल्यांत ती सुभागी. तुवें म्हजे देवीचे देवा म्हाका पावना पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली. कर्जदारा सोम्या मोच्या आयला दारू कडून दन्या राखून रावला ये सोम्या तूं काळजान मोच्या गोडते प्रकाशन सगीच्या कर्जदारार तुज्या हांव येवन रावता मोगान उलो दिता सर म्हाका वळखताय दार मोगान उगडटा काळजांक येवन राजांव करता कर्जदारार सोम्या मोच्या आयला दारू काडून दर्या राखून रावला ये सोम्या तूं काळजान मोच्या भोवते प्रकाशान सर्गीच्या भागी तो साकर तो जागृत आसो दुनिया रातो रावसो हांव तुमकां सांगतास आस्तीचे आपलेस आडळते तो दितलो कर्जदारा सोम्या मोच्या आयला दारू काडून दुनिया राखून रावला ये सोम्या तूं काळजान मोच्या भोवते प्रकाशान सर्गीच्या पास्ते खरे मुझे कानात्म्याचे मोगान हावे वांचे रगते कालसिंतले तान आमची बागोवचे सस्तेची बी देवचे कर्जदारा सोम्या मोच्या आयला दारू काडून दर्या राखून रावला ये सोम्या तूं काळजान मोच्या भोवते प्रकाशान सर्गीच्या जावन आसते कान मोचे काम सोंपोवचे ताची कुशी करचे कान
मागेसे उसगीचे करा तुम्ही तसे बापा मानवासारखे पळसागारा सौम्या मोच्या आयलाय दारू गाडू दुनिया राखून रावलाय ये सौम्या तू काळजान मोच्या बोलते प्रकाश सगीच्या प्रार्थूया. देवा आमच्या बापा, तुझ्या भुरग्यांचेर माया मोगाचे दीस घाल. सर्गींच्या देण्यांनी तुवें आमकां भरलय, तर आदले पातके जिवीत सांडून तुज्या भुरग्यांक सोबता तसलें नवें जिवीत कर धरूंक आमकां कोरपा दी. हें आमी मागतां क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवें आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर पदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो. आमेन. वचून येयात, क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाची ओडकार. नांवां वाचून सांगता तुमी दया करून मुखार येवचें आनी तुमची मानाची वात आमच्या पाद्रा बातावनू तुमी घेवची. आयच्या दोनपराच्या जेवणाचे दानी जावन आसात राज आनी विना कुतिन्नो विजय मँगलोर. तिमोती तेरेजा आनी कुटुंब कारकळ. लिओ वेगस मिलारवाडो आनी 70 किलो तांदूळ दिला. लविना लीना मस्करेंजस पेरंपल्ली आनी रांदवय दिला. विल्मा मस्करेंजस पेरंपल्ली, हिल्डा सल्डाना रुजारवाडो, पीटर सिक्वेरा ब्रह्मवार आणि मेटिल्डा डिसोजा ब्रह्मवार.
म्हजे मागणे सोमी तुमच्या सोवे आसो प्रार्थुया येसुया तुमच्या कडेन पोचलोच्या तुझ्या सासऱ्याचे दिश्ट घाल आणि तुझ्या सगळ्यात पाव सोप सायती असे कष्टावरली त्यांची साथ आणि बदलून विधीन तांकां तुझ्या दयेन भलायकी मेळोवन दी क्रिस्तांच्या सोम्यावर काकुलदार सोम्या आवडतांच्या भुजोन घरा तुझी मीठ मेळना तुझ्या दायणायला आमी मागता दयेन भेट कर म्हूण ह्या तुझ्या सासऱ्याची जशी तुवें भेट केली सिमोनच्या मांयची तांची तूं बिरमत पावे सोम्या आनी आपली भलायकी तांकां पाटी मेळो तुज्या इगर्जेन ते तुका अर्गां दिवलीत जो जियेताय आनी रास करताय देव सशनाच्या सशनाक सोमी जेजू क्रिस्त तुमच्या सोमय असो तुमकां राखो तुमच्या भितर असो तुमकां सांबाळो तुमच्या मुखलान असो तुमकां वाडको तुमच्या फाटल्यान असो तुमची जतन करो तुमच्या वयर असो तुमकां आशिर्वाद दी जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगता जियेता आनी रास करता सशनाच्या सशनाक आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पुत्र आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद करो सर्गीतां देव ये पवित्रत्म्या आमकां पवित्र सर्गीतां देव ये दैवी आत्म्या आमकां पवित्र संसारी पोयनात आमच्या सगळी वाटेन तूं चलय सगळी बंदराक आमी पावस संसारी पोयनात आमच्या सगळी वाटेन तूं चलय सगळी बंदराक आमी पावस सगळी ताण देवून ये दैवी आत्म्या आमकां पवित्र सगळी ताण देवून ये दैवी आत्म्या आमकां पवित्र संसारांतल्या बोरला अंक पातका वरवीं कुरडी साला आमची मो संसारांतल्या बोरला अंक पातका वरवीं कुरडी साला आमची मो कळसा मोडा साल्यान धरून माया मोगान आमकां जियेव शिकय कळसा मोडा साल्यान धरून माया मोगान आमकां जियेव शिकय मोवाळायेन आमकां दयाळ आमकां कर जिणे शांती समाधानेन सगळी ताण देवून ये दैवीक आत्म्या आमकां पवित्र सगळी ताण देवून ये दैवीक आत्म्या आमकां पवित्र मनीस रचणारा विसरता पातका काळो कांतो निसन पडटा मनीस रचणारा विसरता पातका काळो कांतो निसन पडटा देवा थंयचो मनीस जियेता ताका ससन जिवीत लाभता देवा थंयचो मनीस जियेता ताका ससन जिवीत लाभता
अंतस्करणाने आमकां सदांच उलय पवित्रचिनेची उमशीक सर्गीतां देवून ए दैविकत्या आमकां पवित्र मोगल पुता सोवे अंकवार मोरे आशीर्वादी आमकां जेजूच्या भोवयत काळजा आमा सर्वांक दी तुझे आशीर्वाद भलायकेचे माये आम्हा बसो विनंती कर दर्या सुकरा आम्हा बसो विनंती कर आणि समेत तुम्ही संतानो आणि संतिनीनो आम्हा बसो विनंती करा बघून कसे करूवे देवा आमच्या दुस्मरणातली बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याची नावे आमेन.